is required if we want the NA survey to come up. जो वयर येतली जाल्यार इंटरस्टेट ट्रान्सफर आसपाक जायो. स्पीकर सर, Second point, Speaker sir, blanket permission should be allowed. Blanket permission should be allowed. आन्सर करता बस मातसो. स्पीकर सर, तुका प्रश्न जर विचारपाक जाय आसत स्पेसिफीक विचार. तू रोखडोच मायनॉरिटी स्कुलांचेर कित्याक गेलो? Now these are one of the points. CM sir. हे पळय, तुवें जे स्पेसिफीक विचारला पळय न्ही ताचेर म्हाका उत्तर तरी दिवनी. म्हाका खबर आहा म्हणजे वी आर नॉट डिफरन्शिएटींग. हांव परत एकदां सांगता तुका, एड्युकेशनाच्या बाबतींत आमी खंयसरूच कोणाक डिफरन्शिएट करिना. तूं जें सांगता पळय न्ही तें तूं स्पेसिफीक डिफरन्शिएट करून विचारल्या सारकें सांगता. तें तुवें विचारलां तेजें उत्तर दिवपाक जाय जाल्यार हांव पयलीं उत्तर दितां. तुका कितें विचारूंक जाय तरी उरलां कितें जाल्यार तूं मागीर विचार. तूं आतां जशें तुजें भाशण करून सगळें वांगडाच सोंपयता पळय न्ही रे, म्हणटकच नेमकें तुका कितें विचारूंक जाय तें लास्ट म्हाका कळचें ना. तुका उत्तर दिवपाक जाय तितकें हांवें उत्तर दिलां. तरी सुद्दां हांव तुका जस्ट थोडेशें म्हणजे तुवें विचारलेल्या प्रश्नाचेर उत्तर सांगता. 2 मिनटां बस स्पीकर सर. ताका बसूनी स्पीकर सर. But I have still not finished. I will need to speak back again on this after you speak. विचार. हांव ना म्हणूंक ना तुका. तुजें कितें तूं जर हांवें दिल्ल्या उत्तराचेर तूं अनसॅटिस्फायड उरलो जाल्यार यू हॅव रायट टू आस्क द 3 सप्लिमेंटरी क्वेश्चन्स. ते विचार तूं. हांव ना म्हणना तुका. स्पीकर सर, ताका आमी एवरी इयर इट इज नॅशनल अचिवमेंट सर्वे नास रिपोर्ट जो आसा हो दर 3 वर्सांनी तो म्हणटा त्या प्रमाणे करता. तो आमी करिना. इट इज डन बाय द नॅशनल बॉडी. इट इज इन क्लास 3rd, क्लास 5th, क्लास 8th आनी क्लास 10th ह्या 3 स्टँडर्डाचेर करता. तेणी जर ते पळयत जाल्यार तो सब्जेक्ट वायज आसा स्पीकर सर. परत इट इज एन लँग्वेज, मॅथमॅटिक्स आनी सायन्स ह्या 3य सब्जेक्ट वायज हो सर्वे, हो एवरेज सर्वे केलो वता. आनी आमी तशें पळोवंक वचत जाल्यार नॅशनल एवरेजीच्या पेक्षा सायन्सीन आमी खूब बरे आसा. आनी जो 17 सर्वे केल्लो ताज्या उपरांत हो सर्वे आतां आमी जवळपास 22त केला. बट आमी फाटलो कंपॅरिजन जर सर्वे करीत जाल्यार आमी इम्प्रूवड लॉट. ओके. लँग्वेजींत आमी थोडेशे फाटीं आसा. मॅथमॅटिक्सान आमी थोडेशे फाटीं आसा. ओके. सोशल सायन्सीन आमी एवरेज सेम म्हणजे ऑलमोस्ट फाटल्या कंपॅरिजन जर रिपोर्ट पळयत म्हणजे फाटलो कंपॅरिजन आनी आतांचो कंपॅरिजन रिपोर्ट पळयत जाल्यार आमी इम्प्रूव केल्ले आसा. तो जे सांगता पळय न्ही आमी कांयच करूंक ना आनी हें तें आमी पळयता आसतना एड्युकेशन सिस्टम 2 पद्दतीन चलता. एक इट इज एन गव्हर्मेंट, सेकंड इज एन गव्हर्मेंट एडेड. ओके. आनी ताज्या भायर इट इज एन अनएडेड इन्स्टिट्यूट. आतां हें सगळें करता आसतना हाजेर आमी खरें हांव तेंच पळयतालो की अनएडेड स्कुलाचेर डायरेक्ट गव्हर्मेंटाचो कंट्रोल कांयच ना. बट तांचो रिपोर्ट घेवप ही सिस्टम आसा. आनी रिपोर्ट घेवपाक सिस्टम आसल्या कारणान ते रिपोर्ट तांच्यांनी एक्चुली म्हणजे एवरी क्वॉर्टरली रिपोर्ट सबमीट करपाक जाय. आमी आतां स्पीकर सर स्टेट अचिवमेंट सर्वे ऑलरेडी करपा खातीर घेतलो. सो हेन्सफोर्थ स्टेट अचिवमेंट सर्वे हो क्वॉर्टरली रिपोर्ट सर्वे करून आमी कितले अचीव केला हातूंतल्यान ते क्लियर केले वयतले. स्पीकर सर, आमी विद्या समिक्षा केंद्र आमी कॉन्व्हिजन्सीस ऑर्गनायझेशन हांच्या बरोबर आमी एग्रीमेंट सायन केला. इट इज एन ट्रॅकिंग ऑफ द स्टुडंट्स, ट्रॅकिंग ऑफ देअर प्रोग्राम आनी एवरी क्वॉर्टरली आनी वीकली स्टुडंट्सांक कितें शिकयलें वता हाजे रिपोर्ट्स हे अपलोड केले वयतले. विद्या समिक्षा केंद्र हे गव्हर्मेंट ऑफ इंडियाच्या नॉर्म्साच्या नुसार आतां पर्यंत फक्त गुजरात सरकार एकीच कडेन चलयता. राज्यांतल्या फ्रॉम द स्टँडर्ड 1st to 12th स्टँडर्ड ह्या सगळ्या भुरग्यांचे ट्रॅकिंग केले वयतले. तांच्या स्कुलांत तांकां कितें शिकयतले वयतलें हें वीकली टिचरीक अपलोड करचें पडटलें. आनी त्या नुसार आमकां आमच्या एड्युकेशन डिपार्टमेंटाच्या हेड ऑफिसांत एज एवरी टायम आमकां रिपोर्ट मेळटलो. इवन दो हाज्या फुडें वचून आमी जिओ बेज्ड एटेंडन्स ऑफ द टीचर ही ऑलरेडी आतां म्हणजे एग्रीमेंट सायन केलो ह्या वर्साच्यान. जिओ बेज्ड म्हणजे टीचर त्या स्कुलांत रेगुलर आसा तिणी 8 दिसांनी तिजो शेड्यूल सबमीट करूंकूच जाय. बट डेली ट्रॅकिंग टिचराचें सुद्दां ती सकाळी कितल्यांक आयली दनपारां कितल्यांक भायर काडली हेजें जिओ बेस्ड ट्रॅकिंगूय जातलें. ताच्या खातीर हो एग्रीमेंट ऑलरेडी सायन जालो, तें सुरू जालें. तिसरें कळपा खातीर आमी रेमेडियल क्लासीस वीच इज कंपल्सरी 200 hours म्हणजे पर डे 1.5 वर चड तेंच्यांनी घेवपाक जाय. आतां स्कुलांनी खंयच्या तुज्या कडेन जर पेरंट्स फाल्यां सकाळीं मॅनेजमेंट कंप्लेन करूंक येयत आनी टिचरी जर कंप्लेन करूंक येयत न्ही रे जाल्यार तांचें आयकोनाका. आमी रेमेडियल क्लासीस फॉर द वीक स्टुडंट्स तांच्या अवर्साच्या भायर तेंच्यांनी 1.5 ते 2 वरां डेली क्लासीस घेवपाक जाय. इतके तेंप टिचरी घेयनासल्यो
आणि तू जे सांगता ते स्पेसिफीक कोविडांतल्या काळांतल्या 2 वर्सांचो रिपोर्ट सांगता. कोविडांतल्या काळात हे करप आमकां शक्य जावंक ना. ओके, ताच्या खातीर आतां सगळ्या टिचरींक प्रत्येक स्कुलान मागीर ते मायनॉरिटीचे आसुनी किंवा मेजॉरिटीचे आसुनी त्यांनी रेमेडियल क्लासीस ह्यो घेवच्योच पडटल्यो. सगळ्यो ऑल एडेड स्कुलांनी रेमेडियल क्लासीस स्कूल जर आमचे 1:30 सुट्टा आसत जाल्यार 1:30च्या उपरांत मदलो एका वराचो ब्रेक दिवन 2:30 जाल्या उपरांत ताका 2:30 ते 3:30, 3:30 ते ताका 4 वरां जे वीक स्टुडंट्स आसात, कोण मॅथमॅटिक्सान आसतलो, कोण लँग्वेजीन आसतलो, कोण फाल्यां सकाळीं हितूर आसतलो आपल्या हे पळय लँग्वेजीन आसतलो, हे सर्कुलर काडलां, तांकां सगळ्यांक धाडला. हाजो मंथली रिपोर्ट जो आसा हो ADIच्या मार्फत तेंच्यांनी धाडूंक जाय. इतके दीस हो ते मंथली रिपोर्ट धाडिनाशिल्ले. त्या खातीर फाल्यां सकाळीं जर हे टिचरांनी बीन कितें म्हणटा तुवें म्हाका मातसो सपोर्ट कर, कारण थोडे जाण आतां हेकाय लागून विरोध करूं आसा. तांकां एक्स्ट्रा क्लासीस घेवच्यो पडटल्यो. कंपल्सरी टिचरांक 1:30 सुटले म्हणून जावचें ना, तेंच्यांनी 4:30 पर्यंत स्कुलान रावचें पडटलें. त्या खातीर आनी हे खंयसरूच आमी डिफरन्शिएट करूंक ना खंयच्याच स्कुला खातीर. ओके, वीक स्टुडंट्सा खातीर तेंच्यांनी तें करपाक जाय. तांच्यांनी तेजो टायम टेबल रजिस्टर्ड मेंटेन करचो पडटलो. मंथली आमकां टायम टेबल धाडचो पडटलो. हाज्या व्यतिरिक्त आमी फॉर द टिचर्स ट्रेनींग मॅथमॅटिक्साच्यो टिचर्स ट्रेनींग आतां ऑलरेडी एग्रीमेंट सायन जालो. फुडल्या फक्त आतां ऑगस्ट म्हयन्याच्यान मॅथमॅटिक्स क्लासीस घेवपाक सुरवात करता. ह्या वर्सा आमी सगळ्या जाणांक पयल्यो मॅथमॅटिक्सच्यो क्लासीस सगळ्या टिचरांक A to Z एडेड जितकी एडेड स्कुल्स आसात आनी आमी गव्हर्मेंट स्कूल आसात ह्या सगळ्यांक मॅथमॅटिक्स. सेकंड जे आसा पळय न्ही हे आमी सायन्स क्लासीस घेतले. थर्ड इज लँग्वेजी. त्या खातीर टिचरांक थोडेशें एक्स्ट्रा काम जे आसा ह्या वर्सभराचेर पडटलें. नॅस रिपोर्टाच्या बद्दल आय एम ऑल्सो कन्सर्न आनी तो इम्प्रूव करपा खातीर ह्यो सगळ्यो गजाली ज्यो आसा ह्यो टायम टू टायम आमी केल्ल्यो आसा आनी ताकाच लागून आमकां लर्निंग आउटकम बरो येवपाक जाय. हाज्या खातीर सरकाराचो प्रयत्न आसतलो. रेस्ट ऑल तुका सांगता हांव स्टॅटिस्टिक्सान वचना, बट प्रत्येक स्टॅटिस्टिक्स रिपोर्ट जो आसा पळय न्ही एवरी इयर म्हणजे क्लास 3rd, क्लास 5th क्लासीस आनी क्लास 10th हातूंत कितें जालां एक्झॅक्टली तें सगळें दिलां. आनी जस्ट तुज्या म्हायती खातीर इन्फ्रास्ट्रक्चर वायज गोवा इज डुईंग नंबर 1. कोणी कितेंय म्हणो तूं फक्त एक शाळा दाखोवन आमी सांगना. गोंयांतल्यो सगळ्यो फ्रॉम द प्रायमरी स्कूल टू द कॉलेज लेवल तूं जाय जाल्यार केप्याची कॉलेज वचून पळय. एल्टन खंय रे तो आयला मरे आयला तेजी केप्याची कॉलेज वचून पळय. आनी जाय जाल्यार तूं आतां खांडोळा कॉलेज अजुनूय आमी इम्प्रूव करता. ओके, म्हणून इन्फ्रास्ट्रक्चर वायजूय बी आनी ताज्या भायर अजून आमी इम्प्रुवमेंट करता. कोडिंग आनी रोबोटीक ह्या वर्साच्यान सुरू करता. ऑलरेडी ताका तो म्हाका ते कॉम्पिटन्स आमी ते इक्विपमेंट रोबोटीक स्कूल ताका आमी सगळ्या स्कुलांनी ह्या वर्साच्यान ताका वर्क ऑर्डर दिली ते आमी दिवपाचे आसा. तेंची मास्टर ट्रेनर ट्रेनींग जाली. ओके, एंड द वर्च्युअल क्लासरूम दॅट इज अवर नेक्स्ट स्टेप. बट इतकें आमी एड्युकेशना खातीर करता. हे तुका जस्ट तुवें जो तूं विचारलो हांगासर आनी भलतेच कडेन पावलो म्हणून तुका सांगलें हांवें. ओके स्पीकर सर, हांव सांगूंक सोदतां की जें जितलें ऑनरेबल CMन आज सांगलां तें करून एवरेज स्कोर जो आहा तो वाडना. दॅट इज वॉट आय एम ट्रायंग टू पुट अप. हें सगळें टिचरींग मॉनिटर करून हें सगळें जें आन्सरान दिलां बाय डुईंग दीस द एवरेज स्कोर कॅनॉट इनक्रीज. दॅट इज वॉट आय एम ट्रायंग टू टेल स्पीकर सर. स्पीकर सर, जोरी तोरी क्लासरुमान मॉनिटर करून क्लासीस एक्स्ट्रा करून 9th 10th करून एवरेज स्कोर 3rd स्टँडर्ड भुरग्यांक वाडना. 3rd स्टँडर्ड भुरग्याचो एवरेज स्कोर वाडटलो जाल्यार स्पीकर सर प्रायमरी टीचर ज्यो आहाय त्यो आमगेल्यो तेंगेले क्वॉलिफिकेशन आनी तेंगेले रिक्रुटमेंट जो मेथड आहा तो सारको जावपा जाय स्पीकर सर. डायरेक्टली आमी आतां जे हिंग आन्सर दिले स्पीकर सर इज ओनली टू एक्चुअली गुणोन आन्सर आमकां 8thच्या भुरग्यांक आनी 10thच्या भुरग्यां कडेन वयल्या. वॉट अबाउट द 3rd स्टँडर्ड 5th स्टँडर्ड स्पीकर सर? एक मिनिट. कोविड इज नॉट अ रिजन for not to improve the education एक मिनिट बस system speaker sir. सर वेंजी बाब एक म्हाका सांग. क्वॉलिफिकेशनाचेर गेलो हे अननेसरी भाशण करचे पेक्षा तूं म्हाका दिसता तुका 3 क्वेश्चन विचारपाक अलाव आसा. म्हाका तो स्पेसिफीक द क्वेश्चन जर तूं विचारलो जर जायत जाल्यार मुख्यमंत्र्याक आन्सर करपाक तुका बरें पडटलें. Speaker sir, first मुगे supplementary is in order to improve the national average score speaker sir. We need to first admit, which I think Honorable Chief Minister has admitted one point of time, that the aided schools are the major factor for our score. I think Honorable CM has already admitted that. Yes. If they are the major factor of our national average score, Speaker sir, then we need to analyze
Previously, our score used to be much better when there was interstate transfer. Requesting Speaker sir that interstate transfer of aided school teachers to be granted. That's my first supplementary. Secondly, Speaker sir, स्पीकर सर Speaker sir, mark complete कोण दिया? Supplementary mark cover कोण दिया? Let me complete my 3 supplementary. स्पेसिफिक क्वेश्चन जर विचारलं जाय आन्सर करपाक पडटलें स्पीकर सर तो सांगता कितें खबर आहा, तो सांगता इंटरस्टेट ट्रान्सफर. ताका हेंच लक्षात येना की नॅशनल एवरेजा पेक्षा आमी एखाद्या सब्जेक्टान कमी आहा म्हणटा आनी आपले स्टेट ट्रान्सफर जर केलो जाल्यार हो स्कोर सुदारतलो म्हणटा. म्हाका हेंच कळना. 70% स्कूल ज्या स्कुलांनी स्टेट ट्रान्सफरीचो इशूच ना, ताका फक्त स्टेट ट्रान्सफर तेजो जर स्पेसिफीक कोणाचे स्टेट ट्रान्सफर उरल्या जाल्यार ताका सांग म्हाज्या एड्युकेशन डिपार्टमेंटाक सांग हांव ती करून दिता, म्हाका काय प्रॉब्लेम ना. बट तूं जेन्ना सांगता पळय न्ही रे 70 न्ही, म्हाका दिसता मोर दॅन 75% ऑफ द स्कूल ज्याचो स्टेट ट्रान्सफरी कडेन कांय संबंद ना. इट इज हार्डली द 30% ऑफ द स्कूल हॅविंग द स्टेट ट्रान्सफर इशू. आनी म्हाका सांग एवरेज हेजो आनी स्टेट ट्रान्सफर टीचर हाजो तो कंपेर करूं नाका म्हणून सांग. इट इज रिलेटेड टू द हेड मास्टर आसतलो, खंयच्या एखाद्या सब्जेक्टाची टीचर आसतलो, त्या खातीर तो जे सांगता पळय न्ही स्टेट ट्रान्सफर केली जाल्यार एवरेज आमी सुदारतले म्हणून, विच इज रॉंग. यू वॉन्ट टू एडमीट? Speaker sir, if I am wrong, sir, there should be some mechanism to prove some kind of an analysis to show that I am wrong and the education department is right. I can show statistics that by doing this for the next 1 year, our score can be affected. I can show these statistics, Speaker sir. बेंजीबा लास्ट क्वेश्चन तुका स्पेसिफिक क्वेश्चन विचार. दोन क्वेश्चन आणि उरला दोन Speaker क्वेश्चन sir. झाले. लास्ट क्वेश्चन तुझो. दोन क्वेश्चन Speaker sir, दोन supplementary. The second one is we would want our state to be number 1. We would want our honorable CM to be the first CM to implement NEP which is going to come. But Speaker sir, for that सांगले म्हणून जायना Speaker sir. 5 times the budget वाढपा जाय Speaker sir. आज आमचे बजेट जे एड्युकेशनाक घातला म्हाका दिसता we need to have a budget, one time grant for all our aided schools, all our, whether it is minority aided school, cross section, all aided schools should have a one time budget to lift the infrastructure. Once the infrastructure is lifted of all the aided schools, this is an added value. कित्याक जेन्ना Speaker sir, आमी पळया, आमी एज अ लेजिस्लेटर वी आर आय थिंक टॉकिंग ऑफ हॅव्हिंग अ नायस स्क्रीन हियर आनी बरी सिटां. आमकां बरें दिसता टू डू लेजिस्लेशन. हांगा येवन व्हडली स्क्रीन आसल्या त्या भुरग्यांक बांकांचेर बसयता, जमनीर बसयता. हाव आर दे गोइंग टू गेट So one time aided benefit. एक मिनिट म्हाका दिसता हेज्या वळ्यान तूं भाशण करचे पेक्षा तुका आन्सर मेळ्ळेंच आसा. त्याच पेक्षा स्पेसिफीक क्वेश्चन जर तूं विचारलो जर जायत न्ही जाल्यार मुख्यमंत्र्याक आन्सर करपाक तुका बरें पडटलें. One time aided benefit to uplift the overall infrastructure of all our aided and क्वेश्चन कितें तुजो? क्वेश्चन कितें तुजो? ना, the question कितें? The question is to grant this aid, Speaker sir, and this aid will in a way show upliftment of infrastructure of education in all the government schools, aided schools in Goa. तुवें स्पेसिफीक क्वेश्चन जो आसा न्ही, स्पेसिफीक क्वेश्चन कितें तुजो? स्पीकर सर, तरी सुद्दां हांव ताका जस्ट कळपा खातीरूय सांगता. कदाचित ताका स्कुलाची एडेड स्कीम खबर ना आसत, तेणी खबर करून घेवची. हांव अशें म्हणना, ड्यू रिस्पेक्ट टू यू, मातसो बसून घे. स्कुलांनी जे ग्रँट इन एड इन्स्टिट्यूशन जी आसा तांकां कंप्लिटली सॅलरी ग्रँट ही डिपार्टमेंटा कडल्यान वता. कंप्लीट सॅलरी ग्रँट म्हणजे टिचर्स आसतलो, तेज्या पासून तुजो क्लार्क आसतलो, तो MTS सगळे एवरी मंथ. आनी ही प्रॅक्टीस स्पीकर सर फक्त गोंयांत आसा आनी बाकीच्या खंयच्याच स्टेटींत ग्रँट इन एड इन्क्लुडींग इन म्हणजे जी वेगवेगळ्या पक्षाची सरकारां आसात त्या राज्यांनी सुद्दां अशा पद्दतीन ना. जाय जाल्यार आय एम ऑन रिकॉर्ड म्हणजे कोणी बाकीच्या खंयसर हेजेर आहा, हो एक प्रकार जालो. स्पीकर सर, दुसरें आमी मेंटेनन्स ग्रँट दिता. म्हणजे त्या स्कुलाची बिल्डींग मेंटेन करपा खातीर आमी तांकां वेगळी ग्रँट दिता. ती तेंच्यांनी स्कुलाची बिल्डींग मेंटेन करपाक जाय आसता. स्पीकर सर, इवन दो इलेक्ट्रिसिटी बील, टेलिफोन बील हें सगळें सेपरेटली जें आसा पळय न्ही, हें आमीच पे करता. ताज्या भायर स्पीकर सर, आमी हाज्या पयलीं इन्फ्रास्ट्रक्चर लोन दिला. It is for those institute have completed 100 years in the state in education sector. तांकां आमी 0% रेट ऑफ इंट्रस्टाचेर म्हणजे म्हाका दिसता 2 crores 3 crores अशें सुद्दां लोन जें आसा हें आतां पर्यंत दिलां. आनी तांच्यांनी स्पीकर सर तें आपलें इन्फ्रास्ट्रक्चर रेडी करचें आनी 50% अजून आमकां तेंच्यांनी रिपेमेंट करूंक ना. थर्ड स्पीकर सर, आमी सगळ्या स्कुलांक मेजर
बसीस ज्यो आसा स्कूल बस प्रोवायड करपाचें काम हे बालरथाच्या मार्फत सगळ्या स्कुलांक म्हणजे आमी फक्त वयल्यान गव्हर्मेंटाच्याच न्ही स्पीकर सर ग्रँट इन एड दिता तांकांय आमी बसीस दिवपाचें काम आमीच केलां आनी म्हाका दिसता तेकाच लागून आमची सरकाराची स्कुलां थोडीशीं बंद पडली ग्रँट इन एड स्कुलांनी येवन भुरगे जे आसा हे हांगासले भुरगे व्हरून थंय व्हरपाक लागले आमी म्हणटाले 3 किलोमिटरचे व्हरचे ह्यो बसी स्पीकर सर थंय 15-15 40-40 किलोमिटर वचपाक लागली आनी सरकाराचीच इश्कॉलां जी आसा ही बंद उडयली त्या ती खूब कडली प्रायमरी स्कूल न्ही आमची एडेड स्कूल सुद्दां स्पीकर सर बंद पडल्या त्या ती हांवें जो ग्रँट इन एड आनी अशा पद्दतीची रिलीफ जी सगळी आसा ही बाकीच्या खंयच्याच स्टेटींत ना तो जे सांगता की दिवचे ताज्या भायर स्पीकर सर हांव परत सांगता म्हणजे ऑफ द रिकॉर्ड जे डोनेशन घेता हे आमच्या डिपार्टमेंटाक सांगना ऑफ द रिकॉर्ड कदाचित वापरता आसतले इन्फ्रास्ट्रक्चर रेडी करता आसता हांव सगळें म्हणना सॉरी टू सगळें म्हणना थोडे जाण ऑफ द रिकॉर्ड ग्रँट इन एड वालेच एडमिशनां घेता आसतना घेतात बाकी कित्याक घेतात ते काय आमकां डिपार्टमेंटाक आमच्या तेच्या रिकॉर्डूय नासता आनी तेय बी सांगनात ते आपले कदाचित इन्फ्रास्ट्रक्चर रेडी करता आसतले हांव तितून वचना बट आमच्या गव्हर्मेंटा कडल्यान जो जो सपोर्ट जो कर दिवपाक जाय तितकोय करता लास्टली तो NEPचेर उलयलो NEP 2020 न्यू एड्युकेशन पॉलिसी 2020 आमचे मिनिस्टर बाब सुभाष शिरोडकर हे त्या NEP 2020 आमच्या सेकंडरी स्कुलाचे चेअरमॅन आशिल्ले तांच्यांनी ताजेर सगळे एड्युकेशनलिस्ट इन्क्लुडींग मायनॉरिटी स्कुलाचे 4 जाण त्या आमच्या कमिटीचेरूय आशिल्ले आमी कोणाकूच डिफरन्शिएट करूंक ना ऑल द सगळ्या स्कुलाचे हेडमास्टर्स आसतले मॅनेजमेंट आसतले टिचर्स आसतले एक्सपर्ट्स आसतले ह्या सगळ्या जाणांक ताजेर मेंबर म्हणून घेतले तांच्यांनी तेजो रिपोर्ट सबमीट केला आनी आमी पयर डिक्लेअर केला की आमी NEP वी आर स्टार्टेड इम्प्लिमेंटेड फ्रॉम द दीस इयर पण आमी हे करता आसतना म्हाका खबर आसा इट इज डिफिकल्टीज खूब येतल्यो 3 वर्साच्या वयले स्टुडंट हे तेच्यांनी एडमीट करपा खातीर सुरवात करचें म्हटल्यार आमी आत्ताच्या घडीक म्हणजे इट इज एन कितें म्हणटा तर फावंडेशन इट इज एन फावंडेशन कोर्स फॉर 3 ते 4 मागीर 4 ते 5 फावंडेशन 1 आनी फावंडेशन 2 अशेंच म्हटलां न्ही हय फावंडेशन 1 आनी फावंडेशन 2 म्हणजे 4 ते 5 आनी 5 ते 6 ह्या 3 वर्सांक आमी एक स्टेप जे आसा पळय न्ही हे आमी फुडें वयतले एक स्टेप त्याच पद्दतीत फुडें वयतले त्या खातीर आतां आमी बऱ्याचशा आमच्या गव्हर्मेंट स्कुलांनी ऑलरेडी सांगलें की तुमी 3 वर्साच्या भुरग्यांक एडमीट करपाक सुरवात करात जेणे करून एक स्टेप आमकां फुडें वचपाक जाय इवन दो आमी एडेड स्कुलांकूय सांगलां की तुमच्या कडेन KG चालू आसा आमच्या डिपार्टमेंटा कडेन तुमी रजिस्टर्ड करपाक सुरवात करा की आमी NEP इम्प्लिमेंट करपाक सुरवात केली आमी NEPचे फावंडेशन स्टोनाचे SCRTन आमच्या सिलेबस रेडी केला फावंडेशन 1 फावंडेशन 2 ह्या 3 डिविजनाचे आमी टोटल सिलेबस आमी सगळ्या राज्यापेक्षा आमी सगळ्यात फुडें आसा कारण हेजो इन्क्लुडींग सिलेबस रेडी केल्या ताची SCRTच्या मार्फत आमची बुक्स जी आसा ही आमी सगळे जो आमकां सांगता की आमी NEP इम्प्लिमेंट करपाक स्टार्ट केला ताजी बुक्स आमी तेंच्या पर्यंत पावयतले हे इन्क्लुडींग तेंचो पेमेंट्स बाकीचो विशय ह्या वर्सा कदाचित आमकां घेवपाक जावचो ना बट आमी फुडल्या वर्साच्यान ताजो विचार करपाक सुरवात करतले ताज्या खातीर फावंडेशन कोर्स शिकोवपा खातीर एक कोर्स विच इज ऑफ द 1 year कोर्स 1 year कोर्स ताची तयारी केल्या फावंडेशन कोर्स शिकोवपा खातीर वेगळे टीच आमच्या स्टाफाक आमी 34 स्टाफाक आमी ट्रेनींग दिल्या प्री ट्रेनींग जी दिवपाक जाय ती ट्रेनींगूय दिली ऑलरेडी आनी बाकीच्या खातीर फावंडेशन कोर्स एका वर्साचो हो आमी रेडी करता तूं उरता उरलो बजेटाचेर उलयलो फॉर द टोटल बजेट इज एन 12% ऑफ द टोटल बजेट वी आर स्पेंडींग फॉर द एड्युकेशन जस्ट तुझ्या म्हायती खातीर जस्ट फॉर युअर इन्फॉर्मेशन आनी अशा पद्दतीची सिस्टम ही परत सांगता तुका खंयच्याच राज्यांत ना इन्क्लुडींग ज्या राज्यांत कदाचित तुमचें सरकार आसा पळय न्ही थंयसर सुद्दां अशा पद्दतीची सिस्टम ना तें नवीन राज्य आयलां थंयसरले एकदां अभ्यास करून यो नवीन राज्य म्हणजे तुमचें खंय आयलां तें कळ्ळें तुका ओके थंयसरलो अभ्यास कर म्हणजे तुका बरी कळटलें कदाचित तुका म्हायती पयलींच्याच राज्यांतली धाडल्या दुसऱ्या राज्यांतल्यान म्हायती धाडूंक ना तुका ती म्हायती घे म्हणजे थंयसरली सरकाराची कारण आमी एड्युकेशनाच्या बाबतींत NEP इम्प्लिमेंटेशन आमचे माननीय पंतप्रधान नरेंद्र मोदीजी हांच्या विजना सकयल NEP 2020 नवभारत निर्माण करपा खातीर NEP 2020 आमकां इम्प्लिमेंट करप गरजेचें आसा आतां पर्यंत आमचे आमचे HRD मिनिस्टर माननीय श्री धर्मेंद्र प्रधान यांच्यांनी विशय सिरियसली घेतला हांव स्वता NEP 2020 ची मिटींग अटेंड करपा खातीर गेल्लो आनी पुराय देशभर
आणि इवन दो दे हॅव एप्रिसिएटेड आमी 2 स्टेप फुडें आसा कंपॅरिजन विथ द अदर स्टेट सिलेबस ट्रेनिंग ह्या सगळ्यांच्या बाबतीत आणि आमी खूब विशय NEP इम्प्लिमेंट करपाचो सिरियसली घेतलेलो आसा आणि म्हणूनच आमी कशाय पद्दतीत आरोप करता आसतना फक्त आमी पळयतो एड्युकेशन हो डेलिकेट सब्जेक्ट आसा चुकून जर तुजें कितें उरलां आसत जाल्यार तूं म्हाका सांग आय एम रेडी स्पीकर सर पॉइंट डॉक्टर नंबर 2 चंद्रकांत शेट्टी. बजेटाचेर ऑनरेबल चीफ मिनिस्टरान सांगला बजेट 12% बट आय हॅव गॉट स्टॅटिस्टिक्स फ्रॉम 2017 वी हॅव स्पेंड -5% -6% -22% and -29% respectively from 2017 to 2021 पैसे अलॉट केले 12% पूण स्पेंड केले 8% आणि 60% स्पीकर सर माय रिक्वेस्ट ऑन द बजेट इज जो बजेट उरला इतली 5 वर्सांचो तो परत एड्युकेशनाक घालचो म्हणून दिस इज माय सेकंड सप्लिमेंटरी रिक्वेस्ट तुझा प्रश्न ना विचार. आम्ही एज्युकेशनाचे डिस्कस करता आणि माय थर्ड रिक्वेस्ट इज प्रॉपर टीचर्स बेंजीबाब, बेंजीबाब, proper teachers बेंजीबाब, for mathematics and बेंजीबाब, science बस, बस. for lower levels बस. of third standard, एक fifth मिनिट बस. standard, eighth standard. सद्याक इंग्लिश बेंजीबाब, टीचर जी आसा ती बेंजीबाब, मॅथ्स बस, शिकयता एक मिनिट. सायन्स टीचर ती आहा ती आनी कितें शिकयता सो थर्ड स्टँडर्ड फिफ्थ स्टँडर्ड एथ स्टँडर्डाचेर तो तुझो त्यो प्रश्न त्यो विचार. टिचरींनी तुझो प्रश्न विचार, सारके तो तुझो ट्रेनिंग प्रश्न दिवन विचार. त्यो त्यो टिचरी माझो- क्वालिफाईड माझो आसपाक प्रश्न जायो प्रश्न आमगेलो आसा. थर्ड हल्ली सप्लिमेंटरी कोविड जाल्लें आसा. रिक्वेस्ट विच इज देअर ऑन द टेबल कोविडामुळे स्पीकर सर ज्यांचे आणि द parents फायनली गेल्ले आसा इज किंवा guardian, दॅट त्या for more than भुरग्यां 10 years खातीर now, government 10 वर्सां झाली scheme स्पीकर आसा सर, that only nomenclature of बेंजीबाब, SCRT बस, is changed. बस, बस. बेंजीबाब, बस, SCRT बस. now change झाला to State बेंजीबाब. Institute of Education. Yes, sit हे where you are नाव telling चेंज us. झाला. What- what- त्याच्या स्पीकर सर आणि काहीच ना. Legislative Minister, I'm bringing to your notice. हय. म्हजो पयली एक प्रश्न म्हणजे जेन्ना आमी एज्युकेशनाचे डिस्कस करता मायनॉरिटी मेजॉरिटी हो प्रश्न आसूं जायना गोंय आमचे इतले स्टेट बरे आसा एज्युकेशनाची अशी सिस्टम आसा की गोंयान एकदम बरी आसा अजून मेरिट लिस्टा प्रमाणे वता म्हणूनच आमी कितलेशे भुरगे आयज दोतोर इंजिनियर बरे ऑफिसर जावपाक लागलो सो हावजान असले गोष्टी डिस्कस करप ना मायनॉरिटी मेजॉरिटी हे आमी भायर करूं येता म्हजो मेन प्रश्न आसा CM सराक की आतां कोविडान कितलेशाच भुरग्यांचे पेरंट्स किंवा गार्डियन एक्सपायर जाल्ले आसा तांच्या खातीर गव्हर्मेंटान तांची फी वेव करच्या खातीर कितें स्कीम केला तांच्या खातीर तांच्यांनी डिटेल तांचो सर्वे केला कित्याक अल्टिमेटली कशें आसा जो पर्यंत आमचे भुरगे शिकना गोंयचे तो पर्यंत आमचो समाज कसोच सुदरपाक शकना सो हाच्या सर्वेचे म्हाका डिटेल जाय आसा CM सरा कडल्यान स्पीकर सर हो सर्वे एड्युकेशन डिपार्टमेंटात करूंक ना हो सर्वे आमच्या सोशल वेलफेअर डिपार्टमेंटाच्या मार्फत केला आता ती तांकां आन्सर हेजेर नो सर म्हणून आयला त्या खातीर हो सर्वे आमच्या सोशल वेलफेअर डिपार्टमेंटात केला आमी कोविडाच्या अंडर जी भुरगीं ऑर्फन्स जाल्या अशें एज फार एज माय इन्फॉर्मेशन आमची 4 भुरगीं हाच्या खातीर आमकां नोट जाल्या आनी तांकां जी रिलीफ आमी सोशल वेलफेअर डिपार्टमेंटाच्या मार्फत दिवपाक जाय ती ऑलरेडी त्यांच्या पेरंट्सांचे जे अमाउंट्स त्यांच्या अकाउंटाचेर 2.5 लाख रुपया हो तांकां डेपॉझिटूय केला आणि ताज्या भायर म्हणजे गव्हर्मेंट ऑफ इंडियाच्या स्किमी प्रमाणे त्यांचो सगळो एक्सपेन्सीस आणि तांकां जी पेन्शन चालू करपाक जाय 3-3 हजार रुपया ते त्यांचे फॉर्मूय भरल्या आणि तांकां कंटिन्युअसली टील द एज ऑफ 18 आमी तांकां जे पयशे मेळपाक जाय मंथली पेन्शन्स ती तांकां मंथली पेन्शन्स मेळटली फक्त तुमकां एड्युकेशन डिपार्टमेंटाचो तो नो सर म्हणून आयला तो क्वेश्चन्स खरो सोशल वेलफेअराचो आसा तो हांगासल्यान जावंक ना बट ती ऑन एन एवरेज म्हाका दिसता आमची 4 काय 5 भुरगीं आसा दोनूय कलेक्टरांनी नोट करून त्या भुरग्यांची बाकीची सगळी तितकी आमच्या एडमिनिस्ट्रेशनान काळजी घेतल्या थँक्यू सर स्टार्ट क्वेश्चन नंबर 2 शंकर बामणकर. सर माझो जो क्वेश्चन आसा सर स्पीकर सर तो 2C आसा स्पीकर सर आन्सर एज पर सायक्लोस्टार आयज सगळ्यांक खबर आसा हांगा आमच्या गोंयांत कितलींशीं वर्सां जालीं हे दाबोलीम एअरपोर्टाचेर ही आमची सदांच चर्चा आसलेली आनी आतां आमकां गोंया राज्याक लागून एक नवीन एअरपोर्ट मेळ्ळो आसा स्पीकर सर जो मोपा एअरपोर्ट आनी ज्या प्रमाणे म्हाका आन्सर दिल्लेले आसा ते फुडल्या म्हयन्यान ऑगस्टान 2022 हो मोपा एअरपोर्ट इनॉग्रेट जातलो म्हणून सो तेजें कमिशन जातलें आनी इनॉग्रेशन जातलें म्हणून असो म्हाका आन्सर दिल्लो आसा स्पीकर सर त्याच बरोबर आमचो दुसरो विशय आसा जेन्ना हो मोपा एअरपोर्ट थंयचो स्टार्ट जातलो जाल्यार आमचे सावथ गोवाचे लोक स्पेशली आमचे दाबोलीचे वास्कोचे मुर्मा गोवाचे आमचे आख्खे सावथ गोवाच्या लोकांचे आमच्या लोकांचे थिंगाचे थंयसरले आमचे जे ड्रायव्हर आसा जे लोक थंय कामाक आसा जे टॅक्सी चलयता थंयसर तेंचे फ्युचर कितें तेंचें भवित्य कितें आयज जेन्ना हांवें प्रश्न विचारले
जाल्यार म्हाका अशी आन्सरां मेळिल्ली आसा मोपा एअरपोर्टाचेर जो टोटल एरिया जी एक्वायर केल्ली आसा ती कितलीशी 1100 कितली स्क्वेअर मिटर एकर्स कॅप्चर केलेली आसा. तेज्याच भितर आमी आनी एक तांकां प्रश्न विचारलेलो. थंयसर बाबा खंय तरी डावट दिसतालो कितें कॅसिनो जातले हॉटेल्स जातले काय म्हणून, जाल्यार आन्सर नो म्हणून येयलेलो आसा. बट अशी म्हायती आसा कितें बाबा थंयसर खुबशे जे कॅसिनोज आसा हॉटेल्स आसा हे मोपा एअरपोर्टाक लागून थंयसर स्टार्ट जावपाचे आसा म्हणून दिसता मान्य सभासदान तुका आन्सर मेळ्ळें आसा. स्पेसिफीक क्वेश्चन जर स्पिकर सर तेज्या भितर तुवें जर स्पेसिफीक क्वेश्चन विचारलं तेज्या भितर स्पिकर सर हांव स्पेसिफीक क्वेश्चनाचेर येता. मेन क्वेश्चन आतां आसा तो स्पिकर सर म्हणटा तो आमचो साऊथ गोवाचे एअरपोर्टाचे भवित्य, आमच्या साऊथ गोवाचे एअरपोर्टाचो फ्युचर हो आयज ह्या सरकाराचेर आमच्या सेंट्रल गव्हर्मेंटाचेर सगळे लोक आमचे साऊथ गोवाचे लोक दोळे उक्ते करून पळयता सर. आयज समज मोपा एअरपोर्ट आसून तुमकां सर काणकोण वयचें पडलें जाल्यार आमकां 100 किलोमिटर ट्रॅव्हल करचें पडटलें मोपासून काणकोण पर्यंत. आयज म्हाजे कडेन ज्या प्रमाणे लेटरां आसा ही 2000ची लेटर आसा. मान्य सभासद 2000ची 15 गलबा तुवें जर स्पेसिफीक प्रश्न विचारलो जर जायत न्ही. स्पेसिफीक क्वेश्चन प्रश्नाचेर आन्सर तुका दिल्लें आसा. स्पेसिफीक आन्सर आनी एक आन्सर तुका दिल्लें आसा. तर सप्लिमेंटरी क्वेश्चन जर विचार आसत Specific question असो स्पेसिफीक आसा. प्रश्न विचार त्यामुळे तुका आन्सर मेळटलें. ना आन्सर दिल्लो आसा बट हे आन्सरांचो घोळ आसा न्हू तो म्हाका तुमकां क्लियर तुका करपाक कितें डावट आसा विचार न्ही. स्पिकर सर आयज जो आसा आमकां 2010 जेन्ना आमकां एक लेटर मेळ्ळें रिप्लाय दिल्लो आसा कितें बाबा हे गव्हर्मेंटान हो जेन्ना मोपा एअरपोर्ट स्टार्ट जातलो दाबोली एअरपोर्ट बंद पडटलो हे सांगलेलें आसा. तेज्या उपरांत 2010 एक सेपरेट ऑर्डर काडली तेजे भितर मेन्शन केल्लेलें आसा लेटर काडलेलें आसा कितें दाबोलीम एअरपोर्ट वील कंटिन्यू. आतां कितें गॅरंटी आसा ह्या गव्हर्मेंटाची 12 वर्सां जाली आतां फाल्यां सकाळी परत एक नोटिफिकेशन काडून तुमी न्ही मान्य सभासद एक मिनिट तुम्ही समजून घेवपाची गरज आसा. प्रश्न जो तुम्ही विचारला ताजे उत्तर तुमकां मेळ्ळें बरोबर न्ही. त्या प्रश्ना संदर्भात जर तुका अजूनय कितें जर क्वेरीज आसा जर जायत न्ही स्पेसिफीक क्वेश्चन विचारले जर जायत ते आन्सर दिवपाक बऱ्याक पडटलें. तुवें तें भाशण करून जावचें ना. स्पीकर सर हांव हांगा तुझा specific question कितें? करपाक रावूना. हांगा हांव लोकांचे मुद्दे आमचे साऊथ गोवाचे एअरपोर्टाच्या लोकांचे आमचे टॅक्सीकार भावांचे आमचे लोक थंय काम करतात त्या लोकांचे प्रश्न कितें प्रश्न कितें तुजो प्रश्न आमी तेजेर मांडलेलो आसलेलो इन डिटेल्स ऑफ द प्रेझेंट स्टेटस ऑफ. म्हाजो मेन प्रश्न आसा वेदर द गव्हर्मेंट हॅज प्लॅन्स टू कंटिन्यू विथ दाबोलीम इंटरनॅशनल एअरपोर्ट when Greenfield International Airport at Mopa will start operation. If so, म्हाका हेजेर आन्सर जाय साहेबा कित्याक आमचो दाबोलीम एअरपोर्ट हो कंटिन्यू उरतलो काय मोपा एअरपोर्ट तुमचो फुडल्या म्हयन्याक जेन्ना स्टार्ट जातलो तेन्ना तुमी हो क्लोज करतलो काय म्हणून. स्पीकर सर तांच्यांनी जे प्रश्न विचारलो पळय न्ही ताणें एक 2-3 प्रश्न विचारले. एक मोपा एअरपोर्ट सुरू जाल्या उपरांत दाबोळीम एअरपोर्टचें कितें काय म्हणून. ओके हें उत्तर खरें म्हणजे 1 जुलय 2010 ताका ते लेटरूय दिलां विथ एनेक्शर ए सेटिंग ऑफ द न्यू ग्रीन एअरपोर्ट आनी तितून क्लियर कट स्पीकर सर म्हटलां कितें म्हणून मोपा इंटरनॅशनल एअरपोर्ट चालू जाल्या उपरांत सुद्दां दाबोली एअरपोर्ट जो आहा पळय न्ही हो कंटिन्यू उरतलो. जस्ट तुज्या म्हणजे म्हायती खातीर आनी हांवें जी सगळी इन्फॉर्मेशन घेतला त्या प्रमाणे आमी 15 ऑगस्टाच्या उपरांत केन्ना तरी मोपा इंटरनॅशनल एअरपोर्ट चालू जातलो. मोपा इंटरनॅशनल एअरपोर्ट चालू जालो म्हणजे सगळ्यो फ्लायट्स गव्हर्मेंट कितें थंय डायवर्ट करतले अशें बिलकूल ना. गव्हर्मेंट आत्ताच्या घडीक आयज दाबोलीम एअरपोर्टाचेर 70 फ्लायट्स डेली येता 70 आनी हें बी म्हणजे सकाळीं एप्रॉक्सिमेटली 9 उपरांत लँडींग बंद जाता ते 2 पर्यंत लँडींग आनी फ्लाय दोनी जावपाक शकना. म्हणजे तूं 10, 11, 12, 1, 2 5 वरांचो जो पिरियड आसा ह्या 5 वरांच्या पिरियडांत एकूय फ्लायट लँड जावपूय शकना आनी ते फ्लाय जावपाकूय शकना. अश्यो कितलेशेच जाण इन वेटिंगांत आसात. दे वॉन्ट टू लँड किंवा दे वॉन्ट टू सायन द एग्रीमेंट वीथ द एअरपोर्ट. आमची खूब बारीक स्टेट आसा त्या खातीर आमकां अशें दिसता प्रत्येक स्टेटींत प्रत्येक डिस्ट्रिक्टांत एअरपोर्ट आसा आनी खुबश्यो नवीन एअरलायन्स गोंयांत आपले इंटरनॅशनल एअरलायन्स म्हाका खबर आसा म्हणजे एविएशन मिनिस्ट्राचोय पयर फोन येयल्लो म्हाका
टुरिजम मिनिस्टर पयरूच म्हाका सांगतालो की आपूण एविएशन मिनिस्टराक मेळटा आनी टू डू द टुरिजम एग्रीमेंट वीथ द डिफरंट कंट्रीज they wants to sign the agreement with the specifically in India with Goa. म्हणजे सो मेनी इंटरनॅशनल प्लेयर्स आर रेडी टू सायन. आतापर्यंत आमच्या कडेन फक्त 18 कंट्रीतले एज फार एज माय इन्फॉर्मेशन 18 कंट्रीज हे आपले आयदर चार्टर किंवा बाकीच्यो फ्लायट्स ह्यो आमच्या दाबोलीम एअरपोर्टाचेर येता. बाकीच्यांक लँड जावपाक टायमूय ना. दुसरी गजाल थंयसर तांकां पार्किंग स्पेसूय ना. ताच्या खातीर एकदां मोपा इंटरनॅशनल एअरपोर्ट सुरू जालो काय त्याच पद्दतीची रश थंयसरूय जातली. खुबश्यो म्हणजे आतां 70 जवळपास 150 फ्लायट लँड जावपाक शकता. पण ताज्या भायर उरलेली जी 70 सगळी थंय एकोमोडेट जावपाक शकची ना. गव्हर्मेंटाचें इंटेन्शन केन्नाच दाबोली बंद करपाचें ना आनी हाज्याय फुडें आसचें ना. हांव तुका क्लियर ऑन द फ्लोर ऑफ द हावस सांगता, केन्नाच आसचें ना. Let me complete. स्पीकर सर, एकूच मिनिट. स्पीकर सर, स्पीकर सर, हें ताकाय दिसता. एकूच इशू आहा which part of your answer. I am intervening. Speaker sir, what is the total passenger traffic that Goa is going to get in the next 5 years? जे तुवें estimate केलां. And how much capacity each airport will handle? आयज मोपा एअरपोर्ट जे भशेन बांदला ते भशेन अशें दिसता की 8 मिलियन पर एनम मोपा हँडल करूंक शकतले. दाबोली एअरपोर्टाचें अपग्रेडेशन जें चालू आहा, अपग्रेडेशन म्हळ्यार कितें, एक्सपान्शन ऑफ टर्मिनल, एडिशनल एरोब्रिज, न्यू टॅक्सीवे, एडिशनल पार्किंग एप्रन्स, हें सगळें करून दाबोलीचे कॅपॅसिटी ते म्हणटात 11 मिलियन जातली म्हणून. म्हळ्यार 11 आनीक 8 म्हळ्यार 1.7 crores ही कॅपॅसिटी गोंयान हँडल जातली हो आमकां डावट आहा. 1.7 crore टुरिस्ट गोंया येतले, येवचे आमकांय दिसता. पूण जर आयले ना जाल्यार सेंट्रल गव्हर्मेंटाक आज मेरेन इतिहास आहा की सेंट्रल गव्हर्मेंट फेवर्स प्रायवेट प्लेयर्स एंड दे विल टेल यू टू शट डावन दाबोली एंड यू विल नॉट एबल टू डू एनीथिंग अबाउट इट. दीस इज आवर कन्सर्न. विजय, युरी एक्सक्यूज मी, फक्त numbers. उत्तर तुवेंनूच दिलें म्हणून बरें जालें. हा? उत्तर तुवेंनूच दिलें उत्तर म्हणून म्हाका म्हणून सांगलें मरे तुका. हांव तुका 1.7 crore जर आयले येतले म्हणून तूं म्हणटा हांव बसता, कांयच इशू ना. आयक, उत्तर तुवेंनूच दिलें. कारण दाबोलीम एअरपोर्टाची कॅपॅसिटी आणि इन्फ्रास्ट्रक्चर जो आत्ता पॅसेंजर हँडलिंग वाडयलें ह्याच सरकारान वाडयला आणि त्याची कॅपॅसिटी बरं, सरकाराक क्रेडिट दिवपाचो इशू ना. स्पीकर सर, वाडयला ते पॉइंटेड क्वेश्चन 1.7 crore येतले हो ना. तू उलयतना हांव बसलो मरे, त्या ती तुका सांगलें इन्फ्रास्ट्रक्चर ह्याच सरकारान वाडयलां, मान्य कर. ते 12 पयलीं 14 पयलीं वाडोवंक नासलें. जे 4 मिलियन असले ते 11 मिलियनाचेर व्हेले. बरोबर आसा काय ना? आता हे कित्याक व्हेले? खंय वचून व्हरूंक ना. कॅपॅसिटी जातलें पळय. आत्ता जी तेजी इन्फ्रास्ट्रक्चर जो सुदरला. स्पीकर सर, लेट इज नॉट मिक्स अप फिगर्स. ना एक मिनिट, 18 मिलियन बिलियन खंयच्या खंय उलोवचें न्ही. 11 मिलियन, 11 आनी मोपा आज कॅपॅसिटी जाता 11, मोपा जाता 8 आनी दाबोली जाता 11. स्पीकर सर, हांव इतलेंच म्हणटा की तितले ट्रॅफिक येतले काय ना. ऐकून घ्या न्ही पहिले. स्पीकर सर, मोपाच्या फर्स्ट फेजीत इट इज 4.4 मिलियन पयल्या फेजीत. हाची सेकंड फेज कंप्लीट जावपा खातीर कदाचित आनीक 2 वर्सांय वयतली. आनी आत्तां ज्या पद्दतीत कॅपॅसिटी हँडलिंग दाबोलीम एअरपोर्टाचेर आसा आनी फाटल्या 4 वर्सांक जे इन्फ्रास्ट्रक्चर थंय इम्प्रूव केलां तें शटडावन करपा खातीर न्हू. आनी गोंयांत एट प्रेझेंट ज्या पद्दतीत टुरिस्ट येता, टुरिस्ट फ्लो, त्या पद्दतीत दोनूय एअरपोर्टाची गरज आसा. त्या खातीर आमकां टॅक्सी ड्रायव्हरांची, थंयसर हॉटेल्स आनी बाकीच्या सगळ्यांची चिंता सरकाराकूय आसा. आनी ताकाच लागून येदें व्हडलें इन्फ्रास्ट्रक्चर थंयसर केलां. सर, मुख्यमंत्र्याक हांव मातशें मागता इतलेंच की तो सांगता तो मुद्दो सारको आहा. फकत फिगर्स कितले जाता? figures खंयचे? ना 1,70,00,000 टुरिस्ट एस्टिमेटेड फिगर गोंया येतले. हांव परत सांगता. तुका जर दिसता जाल्यार हांव आयकता. टुरिझम मिनिस्टरान उबो रावता. 1,70,00,000 येतले. आमकां कोणी पिशान कानान घालूंक म्हटल्या तुमी? स्पीकर सर, आमी एज्युकेटेड लोक, आमी अनाडी न्ही. स्पीकर सर, कानान घालूंक कोणूच येवंक ना. आयच्या घडीक 80 लाख टुरिस्ट येता गोंयांत. स्पीकर सर, 2012 तो 1,70,00,000 6.4 खंय आनी 1,70,00,000 खंय. सर, हांव सांगता तुका, येतले जाल्यार बरें, म्हाका आयिल्ले जाय. समजून घ्या तरी कितें. एस्टिमेटेड फिगर 2012
ज्या जाग्याचेर 24 लाख टुरिस्ट येताले त्या जाग्याचेर आज 80 लाख टुरिस्ट येता. 80 लाख टुरिस्ट येता. स्पीकर सर, हो, आमचो फियर पळय, तू यू आर नॉट अंडरस्टँडिंग द इशू. म्हाका आमचो फियर कितें आहा? ना, आमचो फियर कितें आहा की संकल्प बामणकर. फाल्यां सेंट्रल गव्हर्नमेंट सांगतलो संकल्प बामणकर. की बाबा हे जायना, आतां दाबोली बंद कर. कितें करतलो? दिस इज द फियर. स्पीकर सर स्पीकर सर, तो मातसो तो बेश्टो विरेश भंय बाब, घालता लोकांचेर. विरेश बाब बस मातसो. असं एक बारीक विरेश बाब बस. ताजो मेन क्वेश्चन, मेन प्रश्न संकल्प बामणकराचो. जी दाबोलीम एअरपोर्टाची कॅपॅसिटी हांवें एनक्यू घातलेलो, दाबोलीम एअरपोर्टाची कॅपॅसिटी कितली आसा म्हणून. विरेश बाब बस. नॉट अवेलेबल विरेश बाब, विरेश बाब बस. सरकाराक कॅपॅसिटी कितली आसा ती खबर ना. विरेश बाब बस. क्वेश्चन तुझं सप्लिमेंटरी अजून सोंपलो का अजून आसा? स्पीकरशे जे प्रमाणे आतां हांगा उत्तर मेळ्ळें आसा, तरी पासून आमकां गोंयकारांक, स्पेशली आमच्या सावथ गोंयच्या लोकांक एक भिरांत आसा. स्पेशली आमचे दाबोलीचे, वास्कोचे, मुर्मुगांवच्या लोकांक, कुठ्ठाळेच्या लोकांक जे थंयसर आपले आयुश्य काडले, जेंच्यांनी टॅक्सी चलोवन भुरग्यापणासून आयज ते 50, 55 60 पावले. फाल्यां जर हो एअरपोर्ट बंद पडलो जाल्यार हेंचे फुडें जनरेशन म्हणटा हेंचो फ्युचर काबार जातलो. आमकां हेंच्या बद्दल चिंतपाची गरज आसा. लोकांक भंय दिसता, कित्याक आमी एग्जाम्पल पळयलेलें आसा. स्पेशली स्पीकर सर, हैदराबाद, बेंगलोराक जेन्ना तेंच्यांनी एश्युरन्स दिल्लेले कितें दुसरो एअरपोर्ट आमी न्यू बांदता, बट तो पयलींचो एअरपोर्ट आसा तो कंटिन्यू जातलो म्हणून. एकदां न्यू एअरपोर्ट बांदल्या उपरांत तो एअरपोर्ट क्लोज जालो. अशें आमी हैदराबादूय पळयलां, बेंगलोराकूय पळयलां. लोकांच्या मनान हो भिरांत आसा फाल्यां गोंयानूय तें जातलें काय म्हणून. एकदां मोपा एअरपोर्ट स्टार्ट जालो काय दाबोलीचो बंद जातलो काय म्हणून हो लोकांच्या भितर भिरांत जाल्लो आसा. मुख्यमंत्री जे आमचे मुख्यमंत्री. स्पीकर सर, सावथ गोंयच्या लोकांक भिवपाची गरज ना, हें हांव ताका परत एकदां सांगता. म्हाका दिसता टॅक्सीकारांकूय भिवपाची गरज ना आनी संकल्पाकूय भिवपाची गरज ना. संकल्प भिवो नाका. युरीबाब एक अंजीबाब युरीबाब. Yeah, Speaker sir. वासत. संकल्पाक सांग भिवपाची गरज ना म्हणून. युरीबाब तुझो प्रश्न. Yeah, Speaker sir, I would ask the Honorable Chief Minister a very specific question because this relates to aviation, I being part of it. Is the Honorable Chief Minister aware of a concept called as ghost airports? Are you aware of a concept called as ghost airport? Ghost airport? Yeah. Speaker sir, concern over here, the concern. Speaker sir, I will just finish and then I would ask the Honorable Chief Minister specifically. In India today we have about 52 ghost airports. And I am of the firm opinion that Dabolim will also be a ghost airport. Speaker sir, specifically this airport, as per the answer given, it was proposed in the year 2000. And Speaker sir, only MOPA was proposed. At that time, I believe you can find out which government was which was functioning. Speaker sir, 2010 answera प्रमाणे it has been given that the work assurance dille ki Daboli will exist with MOPA. Now Speaker sir, will the Honorable Chief Minister tell me, is there any expert studies done on this particular aspect? Because worldwide, whenever there is an aerodrome in close proximity, it is always a failure. In spite of infrastructure being created or whatever you do, I want the Honorable Chief Minister to tell us what assurance you can give that Dabolim will exist. Because, for instance, Speaker sir, South Goa doing zale. This is not the question of South Goa or not Goa. But, Speaker sir, South Goa doing zale. And Sata Sokan flight जाल्यार आनी मोपा वचपा पडलें. आमकां सकाळीं 2 वरांचेर उठपा पडटलें. 2 वरांचेर उठोन दोर बॉम्बे व्हरो जाय कोण बंद ना जायन. हेजेर म्हाका दिसता स्पीकर हेज्या बरें गाडयान गेल्या बरें. सो I would ask the Honorable Chief Minister to clear, because I'm saying, and I'm very specifying saying that Dabolim will be a ghost airport in the next 3-4 years.
जे दाबोलीचे तुम्ही इन्फ्रास्ट्रक्चर क्रिएट केला, there is no doubt. But Speaker sir, it as per the feasibility report or as per International Civil Aviation Organization, when they did the feasibility report at the start, they made sure and they said that two airports cannot exist in the same vicinity within close proximity. It is absolutely not possible. It has happened worldwide. For example, Heathrow and Gatwick, two airports in London, yes, there is ample of tourism happening, but as Vijay Baba je raise kela ki 1.7 crore tourist येतले का म्हणून आणि to specifically you please give me an assurance Speaker sir or to the people of South Goa or North Goa म्हणून की हे जे मोपा एअरपोर्ट येतले its effects or its benefits should percolate through the entire state of Goa rather than north or south. स्पीकर सर पहिले हांव युरीचे अभिनंदन करता. Being a Yuri is a pilot, he knows the each and everything, he knows the subject. म्हाका दिसता स्पेसिफिकली अशें विधानसभेत वेगवेगळ्या विशयाचे तज्ञ जर आसत जाल्यार ताजी नॉलेज विधानसभेंतल्या सगळ्या आमच्या वांगड्या कडेन पावता आनी गोंयभरच्या लोकां कडेन पावता. ताणें विशय काडलो घोस्ट एअरपोर्ट आनी सेकंड वन इज एन फिजिबिलिटी रिपोर्ट ऑफ द इंटरनॅशनल एअरपोर्ट. फॉर म्हाका खबर आसा ही नोज कित्याक ही इज ट्रॅवलिंग वर्ल्ड वायड. त्यांनी खूब कडेन ट्रॅवल केला, ते लंडन आसतले बाकीचे कडेन ती ही नोज आनी ताचे कडेन कदाचित स्टडी आसतलो वेगवेगळे कडेन रिपोर्टाच्या एअरपोर्टाच्या बाबतींत. फॉर इन्फॉर्मेशन आतां त्यांनी जे म्हटलें इट इज विदीन अ शॉर्ट डिस्टन्स एट प्रेझेंट फ्रॉम द मोपा टू द दाबोलीम एअरपोर्ट. आय थिंक इट इज एप्रॉक्सिमेटली 60 to 65 किलोमिटर्स जर सारकें डिस्टन्स काडीत जाल्यार 65 किलोमिटर्स डिस्टन्स आसा. आनी एट प्रेझेंट आमी 850 crores of rupees वी हॅव स्पेंड, that means Government of India have spent on the Dabolim airport for last 4 to 5 years 850 crores. And after spending the 850 crores खंयचेच गव्हर्मेंट हे डिसिजन घेवचें ना. हांवें वदर तुका सांगल्या त्या प्रमाणे इट इज ताजो फिजिबिलिटी रिपोर्ट हो मोपा येवच्या पयलीं बी ताजो फिजिबिलिटी रिपोर्ट केला आनी डॅट फिजिबिलिटी रिपोर्ट हॅव एक्सेप्टेड वी रिक्वायर्स बोथ द एअरपोर्ट. आनी एक्सक्यूज मी आय एम कंप्लिटींग. तुजे घोस्ट एअरपोर्ट्स जे सांगले पळय न्ही थंयसर कदाचित चार्टर्स जे आसा पळय न्ही एट प्रेझेंट गोंया खातीर चार्टर्ड वेटिंगांत आसा टू सायन द एग्रीमेंट फ्रॉम द डिफरंट कंट्रीज. They are ready to sign the agreement. So many countries are ready to sign the agreement with the airport authorities. आमी म्हाका दिसता कितल्याशाच जाणांक चार्टर सायन करपाक दिना कारण आमच्या कडेन तितकें इन्फ्रास्ट्रक्चर ना, आमच्या कडेन लँडींग स्पेस ना, लँडींग टायम ना. म्हणून हांव तुका परत एकदां सांगता म्हणजे आफ्टर गोईंग थ्रू द डिटेल्स आमी दाबोलीम एअरपोर्ट जो आसा पळय न्ही हो 100% ड्युएल एअरपोर्ट्स जे आसा पळय न्ही आमकां हे दोनूय एअरपोर्ट आमकां स्टेटी ताची गरज आसा. आनी ताजो स्टडी जो आसा पळय न्ही हे हॅव कंप्लिटेड इन 2007 परतूय ताजो स्टडी करपाक आतां घेतला आनी ड्युएल एअरपोर्ट हे अस्तित्वात दोनूय उरपाक जाय फॉर द डेव्हलपमेंट ऑफ द टुरिझम. Speaker sir, I would like to table a report, a study done on ghost airports. In fact, the Honorable Chief Minister is saying that spending on infrastructure is not enough for an airport to exist. Yes, Speaker sir, in the last 2 years, 600 crores have been spent on 2 airports. Jaisalmer in Rajasthan is an example, Speaker sir, but it is a ghost airport. So, just doing study, Goa should be a model state across the country because it is not only about south or north. आमगेले कांय आज गोंयांत कांय टुरिजम ना कांय ना. सो यू हॅव टू डू अ स्टडी प्लेस इट्स बिकॉज सो दॅट जस्ट क्रिएटिंग इन्फ्रास्ट्रक्चर इट हॅज बीन क्रिएटेड इन ऑल द पार्ट्स ऑफ द स्टेट बट दॅट डजंट मीन दॅट दाबोली विल एक्झिस्ट. एक एक्झाम्पल बिकॉज 2000 सरकार तुमगे हाडलें जेन्ना मोपा जाय म्हणलें 2010 सरकार आमगे हाडलें जेन्ना म्हणलें की दाबोल्यान येवपी जाय. हाल कोणागे आसतो मुख्य गॅरंटी आहा. सो बट द स्टेट गव्हर्मेंट should intervene because it is in the interest of Goa and Goans. I am still of the firm opinions because I would ask the Honorable Chief Minister that you should look at it seriously because in spite of assurances it should not be a political will. It is not political will. We have to move a cut across political lines and save Dabolim.
स्पीकर सर, सरकार तुमचें आसूं किंवा सरकार आमचें आसूं, तो जे सांगता पळय न्ही, आतां पर्यंत इंडियेंत 27 गोस्ट एअरपोर्ट आसा. एज फार एज ताचो जो सर्वे रिपोर्ट दिला त्या प्रमाणे 27 आसा. ते हो एअरपोर्ट इट इज एन ऑन PPP मोड. 37% रेव्हेन्यू आमकां येतलो. दाबोलीम एअरपोर्टाचेर इन्फ्रास्ट्रक्चर आमी क्रिएट केला, गव्हर्मेंटान क्रिएट केला, आनी त्या खातीर आमी पळय डिस्टन्स वायज आनी डिस्ट्रिक्ट वायज पळयत जाल्यार जशी गोंयांत येवपा खातीर लोकांची एअरलायन ऑथॉरिटीची ज्या पद्दतीन डिमांड आसा तसो बाकीचे कडेन ना. इफ यू कंपेर म्हणजे तूं बाकीचे वेगवेगळ्या स्टेटींनी केल्ल्या एअरपोर्टाचेर सर्वे सांगता आसतलो. आनी गोवा बिंग अ टुरिजम स्टेट, म्हाका दिसता सो मेनी एअरलायन्स आनी सो मेनी पीपल, सो मेनी कंट्रीज दे आर रेडी टू सायन द एग्रीमेंट. Because I just end it. Because there's only लेट मी कंप्लीट. परत हांव सांगता, ऑन रिकॉर्ड हांव सांगता, इन केस आमकां अजुनूय बी आमची एअरपोर्ट ऑथॉरिटी जी आसा पळय न्ही, हांचे कडेन आमी रिकन्फर्म केला की दाबोलीम एअरपोर्ट जो आसा पळय न्ही, तो आमी पब्लिका खातीर तसोच चालू दवरतले. Speaker sir. Sagar Bab, last question, last supplementary. एश्युरन्स दिले आसा आमच्या चीफ मिनिस्टरान. हांव विचारपाक सोदता, कित्याक हांवें इंटरॅक्ट केल्लेलें आसा थंयसर जे आमचे, कित्याक आमी ते एअरपोर्टा कडेन रावपी, आमचे थंयसर डेली येवप वचप जाता, ते लोक आमकां मेळटा, जे लोक ते कामाक आसा ते ऑफिसर्स आमकां सांगता, एकदां मोपा एअरपोर्ट जालो जाल्यार आमच्या एअरलायन्सान आमकां सांगलेलें आसा कित्याक आमचे सगळे ऑपरेशन आसा ते आमी शिफ्ट करतले. आमकां ते वायबल जावपाना 2 ऑफिसां दवरपाक, एक दाबोली एअरपोर्टाचेर, एक आमकां मोपा एअरपोर्टाचेर, आनी दोनूय कडेन स्टाफ घालपाक दाबोली. आतां एक फॉर एग्जाम्पल एक स्पायस जेट आसा, स्पायस जेट्स तांकां हांगा ऑपरेशनली तांकां स्टाफ घालचो पडटलो प्लस मोपा घालचो पडटलो. ते म्हणटा 2 कडेन स्टाफ घालपाक म्हाका तुजो प्रश्न आमकां कितें? शक्य ना म्हणून सांगला. प्रश्न कितें तुजो? हो शक्य ना. So हेज्या लागून प्रश्नाचेर स्पीकर सर, दुबाव येता. तो सांगता पळय न्ही, ते ट्रॅव्हल एजंटाचें सांगता. ट्रॅव्हल एजंट जे आहा पळय न्हू, तो ट्रॅव्हल एजंटाचे ट्रॅव्हल एजंट तिकेट बूक करता आनी एक्झाम्पल दिला. नाही. स्पायस जेट जशी कंपनी पण आसा, ना, तुझा- स्पायस जेट हो प्रश्न असा हो दुबाव येता. ज्या प्रमाणे आता उत्तर मेळा, हांव मागता कितें जे प्रमाणे एश्युरन्स दिल्लेले आसा आमकां, कितें बाबा दोनूय एअरपोर्ट उरतले आनी आमकां गोंयकारांक जाय कितें दोनूय एअरपोर्ट उरलेले, मोपा एअरपोर्ट आनी दाबोलीम एअरपोर्ट. बट फाल्यां गोव्हर्मेंटान म्हणूंक जायना कित्याक दाबोलीम एअरपोर्ट हो डिफेन्स एअरपोर्ट. फाल्यां म्हणपाक नाका कित्याक डिफेन्सानसून आमकां ऑर्डर येयली आनी आमकां तो एअरपोर्ट क्लोज करचो पडलो म्हणून. कित्याक हो आमकां सगळ्यांक दुबाव लागलेलो आसा कित्याक फाल्यां तो डिफेन्स एअरपोर्ट म्हणून ते तुमी हात वयर काडपाक नाका. आमची एकूच मागणी आसा की दोन्ही एअरपोर्ट हे एक्झिस्टींग उरचे. बाबा तुझो प्रश्न कितें? प्रश्न कितें? हो आमचे दोन्ही एअरपोर्ट आसा ते आमचे चालू उरचे. हेच्या फाटल्यान हिडन एजेंडा आसा तो उरचो न्हू. मुख्यमंत्री आन्सर दिले. म्हणून आमच्या स्टार्ट क्वेश्चन नंबर 3. सिल्वा. हॅलो स्पीकर हॅड कॉल. क्रूज सिल्वा. सिल्वा. Press the button, Cruz. Speaker, sir, I want to take question number 3A on power. Answer as per answer placed at the table of the House. Speaker, sir, answers म्हाका मेळ्ळे. So I have some 3 supplementary questions. Speaker, sir, म्हाका जाण जावपाक जाय आख्खे गोंयांत ट्रान्सफॉर्मर्स एप्रूव्ड जाल्याय पूण कितले इन्स्टॉल केले ना ते. Savathy Moshe, question is specific on Velim constituency. So ताणे Velim constituency Velim constituency related आहा ते डिटेल जाल्यार दिता पूण Velim constituency कितें जाय ते पयलीं काडुया. सर वेल्ली कॉन्स्टिट्युएन्सी रिलेटेड आहा. सो म्हाका जाण जावपाक जाय आख्खे गोवा एप्रूव्ड जाल्ले पूण इन्स्टॉल जालें नाही. नंबर I will give you answer first Velim. You ask the question on Velim, then I will come to the Goa. म्हाका जाण जावपाक जाल्लें कित्याक फ्रॉम फेब्रुवारी 2021 सून 15 ट्रान्सफॉर्मर्स इन वेल्ली आजून एप्रूव्ड जाल्यात पूण इन्स्टॉल जालें ना. सेकंड सप्लिमेंटरी म्हणजे सर तुमचे सेंट्रल स्टोरान सप्लायर तुमचे फर्म येता ते म्हयन्याक कितले ट्रान्सफॉर्मर येता? Savathy Moshe, म्हाका दिसता वेलीम कॉन्स्टिट्युएन्सी खातीर बाबा आमदारान हो प्रश्न विचारला.
आणि आमदाराक आमी एनेक्शर 1, एनेक्शर 2 आणि एनेक्शर 3 हातूंत डिटेल दिला. आतां जी कामां आमी हातांत घेतल्या ती कामां जवळ जवळ पूर्ण जावपाक आणि 6 म्हयने जाय. कारण काही जाग्यार ट्रान्सफॉर्मर येवपाक जाय ते येवना. ताका कारणां खूब आसा. मदीं इलेक्शन जालें, त्या नंतर परत कोड ऑफ कंडक्ट आयलो, त्या खातीर ते कामां उरलीं. त्या नंतर रेट रिविजन जालें आनी ते रेट रिविजना लागून परत प्रॉब्लेम जालो. थोडे ट्रान्सफॉर्मर अशें आसा, गोंयभरचे विचारता आसतना तुका, की कोविडा लागून 2 वर्सां गेलीं आनी कोविडा लागून कितलेशेच ट्रान्सफॉर्मर डिले जाले. आतां नवें टेंडर काडलां गोंयचे खातीर ट्रान्सफॉर्मराचेच. ते जवळ जवळ 4 कोटीचें आसा. ते टेंडर काडलें ते सगळ्या कॉन्स्टिट्युएन्सीक ट्रान्सफॉर्मर दिवपा खातीर काडलां, जें तुवें गोंयचें विचारलां. आतां तुजीं जीं कामां चल्ल्या ताजो जर आढावो घेतलो जाल्यार म्हाका दिसता फुडल्या 6 म्हयन्यांत तुका जे ट्रान्सफॉर्मर गव्हर्मेंटान दिता म्हणून सांगिल्ले, म्हणजे डिपार्टमेंटान दिता म्हणून सांगिल्ले, ते तुका मेळटले आनी तुजें सगळें काम जातलें. फक्त एकूच तुवें जे सबस्टेशन मागलां ते ताजी गरज ना. ताजी गरज आसा की ना हे ट्रान्सफॉर्मर सगळे फिक्स केल्या नंतर तुका म्हजें सोंपून आन्सर तुका आन्सर मेळटलें. म्हणजे हे ट्रान्सफॉर्मर इन्स्टॉल जाले नंतर इफ देर इज अ फ्लक्च्युएशन ऑफ इलेक्ट्रीक करंट आसा जाल्यार त्या सबस्टेशनाचेर विचार विनिमय केलो गेलो. तुजे प्रमाणे म्हणजे विथीन 6 months हे सगळे ट्रान्सफॉर्मर इन्स्टॉल जातले. सर म्हणजे थर्ड सप्लिमेंटरी आहा. So what is the recommended distance between substation, maximum distance from substation to the transformer without drop in the voltage? स्वाती मातसो एक प्रश्न असो आसा की ज्या कडेन लोड चड आसा थंय थंय आमी ट्रान्सफॉर्मर घालता. फॉर एग्जाम्पल ताका हांव सगळें डिटेल दिता जाय जाल्यार ताणें येवन मेळचें. कारण ही जर वाचपाक गेलो इट वील बी अ वेस्ट ऑफ टायम इन द ऑगस्ट हावस. सर म्हाका फॉकट सर स्पीकर सर म्हाका डिस्टन्स जाय. म्हाका डिस्टन्स जाय. म्हजे कडेन सबस्टेशनचो मॅक्झिमम डिस्टन्स विथआउट ड्रॉप इन वोल्टेज कितले डिस्टन्सान ते. दी क्वेश्चन इज व्हेरी स्पेसिफीक आसा. 98 ट्रान्सफॉर्मर आसा आनी 98 ट्रान्सफॉर्मरां आतां आमी एक्स्ट्रा ट्रान्सफॉर्मर घालता. आतां ताजी वोल्टेज जर वाचपाक लागलो आनी डिस्टन्स फ्रॉम ईच एंड एवरी ट्रान्सफॉर्मर वाचपाक लागलो जाल्यार खूब जातलें. कारण ते नांवां आसा, कॅपेसिटी आसा, लोडिंग पर्सेंटेज आसा, 11 kV फिडर खंयच्यान आयलो तो आसा, लोकेशन ऑफ द ट्रान्सफॉर्मर म्हजे कडेन आसा. तुका जाय जाल्यार हेंच दिता, ओगीच आमी हांगा वेस्ट कोन्न न्ही. आनी विलेज ऑफ द पंचायत खंयची आसा ती आसा. ताका हें सगळें जाय जाल्यार हांव प्लेस करता ऑन द टेबल ऑफ द हावस. ताणें वाचचें ना जाल्यार हांवें वाचपाक लागल्या. सादारण 15 मिनटां कारणे शिवाय वतले आनी 12:30 जाली. टायमूय सोंपलो. म्हजे नॉलेजी प्रमाणे म्हाका दिसता फ्रॉम ट्रान्सफॉर्मर टू सबस्टेशन टू ट्रान्सफॉर्मर मॅक्झिमम डिस्टन्स 11 kilometers आसपाक जाय. 11 हे 30 वर्सां पयलींची ही डेटा आहा ती. पूण आतां म्हाका दिसता एटलीस्ट 7 kilometers नाजाल्यार तेज्या मुखार गेल्यार वोल्टेज ड्रॉप जाता. सो तूं म्हटलां आमची कॉन्स्टिट्युएन्सी सबस्टेशन आनी नाका. पूण आमची सबस्टेशन 2 सबस्टेशन आहा. एक वेर्ली आहा. वेर्ली टू कनेक्ट सप्लाय दिला वेर्ली सबस्टेशन टू ड्रमापूर मोर दॅन 17 kilometers. थिंगा वोल्टेज ड्रॉप जाता. दुसरें आहा ते शेल्डरसन हिंगा एक लायन वयता मारगांव. सो म्हणजे प्रश्नकाळ हांगाच सोंपता. ओके हांवें एक रिपोर्ट केलो. सो हांव तुका रिपोर्ट आमकां नेसेसिटी आहा एक सबस्टेशनाची जे प्रॉब्लम आहा की वेरी कॉस्टली सॉल्व जातली. विषय घेऊया. युरोवर मेन्शन Rules. एक मिनिट. After. युरोवर मेन्शन अलेक्स रेजिनाल्ड लॉरेन्स. Speaker, sir, I may be permitted to make a 0-hour mention. Non-implementation of 7th pay. There are a lot of corporations which have non-implementation of 7th pay for retired. But I'm just making a mention with this DRDA for the simple reason that DRDA, there is a central contribution to the fund. Central contribution is almost 60% and state contribution is 40%. हे थोडे एम्प्लॉईज आहे हांकां सुद्दां दिवपाक मेळटा. I'm just saying a mention. थोडे उरले ते की थोडे आहाय.
हांव कित्याक स्पेसिफिकली रेज करता कित्याक म्हाका जायत विचारता तुगे कॉर्पोरेशन आहा आनी कितें आहा काय म्हणून बट हियर द जस्ट बिकॉज ऑफ द ग्रांट्स so if you could consider because even the total number of employees are hardly few so if you could consider the rest is they are hardly 41 staff so I'm just making a mention ki 7 pay commission for retired 19 employees may be considered is my 0 hour mention. Thank you Speaker sir. नेक्स्ट विरेश बोरकर. स्पीकर सर NH66 जो आमचो मेजर हायवे आसा त्या हायवेचेर बांबोलीम खुरीस आसा ते जंक्शन IPHB मागीर आमचें नर्सिंग कॉलेज आसा मागीर आमचें मिलिटरी स्टेशन आसा सो मेजर थंय एक क्रॉस ओवरब्रिज जाय आसलो व्हेहिक्युलर ओवरब्रिज जाय आसलो ड्युरींग द टायम कन्स्ट्रक्शनाच्या टायमार तो ओवरब्रिजाचो कांयच दखल घेयनासतना हो मेजर हायवे NH66 जालो सो फ्लोर ऑफ द हावस हांव डिमांड करता की हो जो ओवरब्रिज आसा व्हेहिक्युलर ओवरब्रिज बांदचो म्हणून कारण तुमकां खबर आसतलें हांगा खुबशे लोकांची जे येवन थंय प्रार्थना करता जावं आमची ओल्ड बांबोलीम विलेज आसा दुसरे सायडीन ओल्ड बांबोलीम विलेज आसा थंय एक्सेस रोड फूल आमकां ट्रॅव्हल करून येवचो पडटा 3 किलोमीटर मोर दॅन 6 किलोमिटर जाता तशेंच क्रॉसिंग करपाक तुमी मुद्दम पळयता आसतले कितली स्पिडीन रोड येता तो आतां ओवरब्रिज आसा त्या ओवरब्रिजा वयल्यान स्पिडीन येता स्पिडीन येवन थंय खुबशे एक्सिडेंट जावपाची शक्यता आसा आनी क्रॉसिंग आतां थंय आसा सो व्हेरी डेंजरस सिच्युएशन आसा सो हांव एक डिमांड करता की हो जो ओवरब्रिज आसा व्हेहिक्युलर ओवरब्रिज आनी म्हाका दिसता सगल्यांकूच हो जो बांबोलीमचो खुरीस आसा जो फुलांचो खुरीस आमी म्हणटा तो सगल्यांक लागता आख्खे गोंयच्या लोकांक लागता आनी खुबशे लोक जावं खंयचेय रिलीजन लोक आसूं ते खुर्सा कडेन येता सो हांव एक मागता एक डिमांड करता की हो जो एरिया आसा थंय व्हेहिक्युलर ओवरब्रिज जावचो म्हणून आनी आमकां एक बरो भशेन आमकां हें दिवचें पडटा दोनूय सायडींच्यान थंय जागो आसा सो गव्हर्मेंटाचो एक सायडीच्यान जागो आसा दुसरे सायडीच्यान कोमुलदायचो जागो आसा सो वी कॅन गो अहेड एंड गेट दीस कन्स्ट्रक्टेड. नेम स्थगीत करपा खातीर स्पीकर सर विधिमंडळ वेव्हार मंत्री निलेश काब्राल. स्पीकर सर हो जो 0 hour मेन्शन हाडला आमचे कलिगान थंयच्या दोनूय सायडीन जे तूं पळोवपाक गेले एक टुवर्ड्स बांबोली 1.6 किलोमिटराचेर अंडरपास आसा फॉर व्हेहिकल आतां किलोमिटर सगळ्यांक आख्खो रस्तो दोनूय सायडीन घरां आसा सगळ्यांक आमी ओवरब्रिज करूं शकना सो गाडयो आसल्या कारणान पोंच्यान जर येयले ते क्रॉस करून ते येवंक शकता तो वेवस्था केल्ली आसा. दुसरी गोष्ट जी आसा जशें विरेश बाबान सांगला ते भशेन ऑनरेबल MLAन की तेका पेडेस्ट्रियन म्हाका दिसता व्हेहिकलाच्या परस पेडेस्ट्रियन थंय ओवरब्रिज जाय कित्याक थंय सायडीन दोनूय सायडीन एक सायडीन तो फुर्साचो जिकर केला तो एक आसा दुसरे सायडीन तेका IPHB हॉस्पिटल आसा नर्सिंग आमची कॉलेज आसा आनी अशें हेजे खातीर आमी तेणें सांगलें म्हणणे आमी ऑलरेडी ऑथॉरिटी इंजिनियराक सांगला की एग्जामीन द पॉसिबिलिटी कित्याक इट इज बिल्ड बाय नॅशनल हायवे आनी इफ इन द ऑन गोईंग वर्क जर आमी हें करूंक शकता जाल्यार आमी ऑलरेडी बरयलां नाजाल्यार आमकां सेपरेटली पेडेस्ट्रियन चलपा खातीर आमी थंय प्रपोज करपाचे विचारान आमी ऑलरेडी पयलींच घेतलेले आसा. नेम स्थगीत करपा खातीर प्रस्ताव विधिमंडळ मंत्री निलेश काब्राल. स्पीकर सर स्पीकर सर स्पीकर सर Speaker sir, I request to move the motion under Rule 306 to suspend the rules of the procedure and conduct of business of the Goa Legislative Assembly. The rules 21, 258 and 259 do stand suspended its application for the second session of 2021. दुसरे अधिवेशन 2022 खातीर केल्ल्या अर्जाक वरवीं नेम 21, 258 आनी 259 स्थगीत केल्ले आसा. प्रस्ताव सभागृहास मुखार आसा. आतां हांव प्रस्ताव सभागृहाच्या मतदानाक घालतां. जांकां ते मान्य आसा हय म्हणचें जांकां मान्य ना ताणें ना म्हणचें. हय मंडळाचें म्हणणें मान्य जाल्लें आसा. हय मंडळाचें म्हणणें मान्य जाल्लें आसा. प्रस्ताव मान्य जालो. दुखवट्याचो उल्लेख
खाशेले व्यक्तिमत्व सर्गेस आर्च बिशप एमेरिटस राहुल निकोलाव गोन्साल्विस, स्वातंत्र्य सैनिक सर्गे श्री गोपाळ चितारी, सर्गे श्री शिवानंद उर्फ नंदा गायतोंडे, सर्गे श्री नकुळ नारूल ज्येष्ठ स्वातंत्र्य सैनिक, लेट फादर नेविल ग्रासियस तियात्रिस्ट आणि लेखक, तशें फिल्म नाटक संगीत कला गायन साहित्य हातूंतलो खाशेली व्यक्तिमत्व संतूर वादक तशेंच नामनेचे पद्मभूषण पुरस्कार मेळिल्ले सर्गेस पंडित श्री शिवकुमार वर्मा, नामनेचे तियात्रिस्ट तशेंच गोंय तियात्र अकादमीचे आदले उपाध्यक्ष सर्गेस श्री मारियो मिनेझीस, नामनेचे गायक सर्गेस कृष्णकुमार कुन्नाथ, तशेंच स्पोर्ट्स पर्सनॅलिटीज नामनेचे खेळ व्यक्तिमत्व दिग्गज तशेंच आदले ऑस्ट्रेलियन क्रिकेट खेळगडे सर्गेस एंड्रू सायमंड्स हांचें निधन जाल्लें आसा. हांव सभाघराच्या सगळ्या सभासदांक मानता की 1 मिनट आनी उबे रावचे. बसून घेत हो प्रस्ताव सभागृहासमोर मानून घेऊया आणि आम्ही मागूया त्यांच्या आत्म्याक शांती लागू दिशी मानूया. अभिनंदनाचो ठराव. आर्च बिशप फिलीप नेरी फेर्रांव हांची होलिनेस पोप फ्रांसिसान 21वे कार्डिनांतलो एक म्हणून केल्ली घोशणा म्हळ्यारच आमच्या गोंय खातीर एक अभिमानाचो खीण जावन आसा. हो प्रस्ताव आमी मानून घेवया आणि आमी तांकां ह्या अभिनंदनाच्या प्रस्तावाची प्रत आमी तांकां धाडून दिवया. ऑर्डिनन्स टू बी लेड. कायदोमंत्री निलेश काब्राल. Speaker sir, I lay on the table of the House the ordinance showed against my name in today's order. Paper to be laid. CM. Sir, I lay on the table the papers shown against my name in the today's order. Calling attention, Sri Krishna Sarkar. Please to be call the attention of the ministers. स्पीकर सर, आज वास्को भितर एक सामान्य मनशा भितर एक फियर आनी एक एंग्जायटी आसा. एक मिनिस्ट्री ऑफ डिफेन्सान ओके fear and anxiety in the minds of the people of Vasco as regards whether Ministry of Defence has come out with new regulations, restrictions, zoning, elevation control around the defend assets in Vasco city, impacting and affecting the development, especially legitimate construction activity, sanctioned building plans, the step which the state government intends to take at the central level to find out an acceptable solution so that construction activity in the city doesn't come to an halt and the security interests are met. Speaker sir, आज मिनिस्ट्री ऑफ डिफेन्सान एक सर्क्युलर काडला 18 मे 2011. तातूंत भितर तांणी डिफेन्स एस्टॅब्लिशमेंट्साच्या 500 मिटरा भितर येवपी सगळी जी कन्स्ट्रक्शन्स आसा ताजेर खंय तरी रेगुलेशन्स हाडल्या, रेस्ट्रिक्शन्स हाडल्या.
हातून सगळ्यात मेन इफेक्ट जालो म्हणटा तो एक सामान्य मनीस. एक सामान्य मनशान थंय आपले कश्टाचे पयशे एक प्लॉट घेवपाक काडल्या, कोणे कोणे लोन काडल्या, थोड्यांनी तर आपले भांगर विकून लोन घेतिल्ले आसता. आनी मदींच असो एक सर्क्युलर येता मिनिस्ट्री ऑफ डिफेन्साचो आनी ते सगळे ठप्प पडटा आनी ते तांचे कडेन NOC मागतात. इतलें सांगून म्हाका हातून 2 गोश्टी सांगपाक जाय सर. एक म्हणल्यार हो जो सर्क्युलर आसा तो फर्स्ट ऑफ ऑल इट इज बॅड इन लॉ, म्हणजे हाका खंयचोच आदार ना. खंयचोय सर्क्युलर सपोज मंत्र्याचे स्टेटमेंट करतो. स्पीकर सर, ऑनरेबल मेंबर दाजी साळकारान जो विशय मांडला हो एकदम सिरियस विशय आसा. मार्मगोवा तालुका मोविन गुदिनो कडेन चर्चा करतना दाजी साळकारान हो विशय खुबसो मांडलो. हांगा कितें जालां सर स्पीकर सर की कलर कोडिंग मॅप जो आसता ते INA संस्थान 2019 तो प्रपोज केल्लो. हायकोर्टान बी त्या तरेचे निर्णय दिल्ले आसा की हे 4 किलोमिटराचो बफर झोन जो आहा हो बफर झोन आमकां ते स्ट्रिक्टली मॉनिटर करून तेजे भितर 3 म्हयने आनी ती टायमलायन बी दिल्ली आसा की 3 म्हयन्या भितर नेवी कितें आहा ते हे परमिशनां बी दितले तांकां टायमलायन दिल्ली आसा. पूण तरी बी स्पीकर सर हो विशय पयलीं नाशिल्लो आनी ह्या विशयाचेर आमकां सिरियसली आनी एक गंभीरपणान आमकां ते घेवचें पडटलें. मुख्यमंत्री कडेन चर्चा केल्ली आसा. मुख्यमंत्री हांव मोविन गुदिनो दाजी साळकर संकल्प जे आमदारांक ते लागता आमकां ते नेवी कडेन पयले फोगा कडेन आमकां चर्चा करची पडटली की हे कलर कोडिंगाचे तेणी जे कितें मॅप तो तेणी साजरो केल्लो आसा तेजे कशे आमी उपाय काडूं शकता. हांव एक अश्युरन्स दिवंक सोदतां ऑनरेबल MLA की मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत आनी आमी सगळे आमी जाय जाल्यार दिल्ली वचून तेंचे कडेन ते हायर ऑफिशल्स कडेन बसून पूण तेजे पयलीं आमी हांगा फोगा कडेन आमी कितें वाट काडूं शकता आमी ते वाट काडपाचो आमचो प्रयत्न आसतलो. डेव्हलपमेंट इज अ ऑनगोईंग प्रोसेस. आमी ते ठप्प करूं शकना. आनी जे दाजी साळकारान सांगला की ह्यो सगळे विशय जे आहा सामान्य मनशाक रेसिडेन्शियल जे हावजींग हे प्रत्येक गोष्टीक त्रास जाता आनी इंटरप्रीट करपाक गेल्यार मातशें थंय कन्फ्युजन आहा. म्हणून एक फायल कोणाची तरी आयिल्ली ती आमी AG कडेन धाडून दिल्या फॉर इंटरप्रिटेशन. हे वेवस्थीत आमी करून आमी जे खंय अडचण आमकां जाल्या अडचण हायकोर्टाचो ऑलरेडी विशय आसा MP DA सुप्रीम कोर्टान बी गेल्ली. पूण त्याच बरोबर म्हाका तरी दिसता की आमी मुख्यमंत्री हाऊस आमी सगळे वचून हो विशय म्हाका दिसता ह्या म्हयन्या भितर असेंब्ली जाल्या उपरांत हो विशय फुडें व्हरपाचो आनी रिजॉल्व करपाचो आमचो प्रयत्न आसतलो. सर म्हाका हातून एक सजेशन करून दिसता की हो पयलो म्हणटा तो सर्क्युलर आसा तो पयलो हेचे कडेन धाडून वेदर दीस इज लिगली बायंडींग जाल्यार पळोवपाक जाय. कित्याक एक तर तांणी जे नोटिफाय केलां म्हणलां वर्क्स डिफेन्स एक्ट आसा पळय ताजे अंडर एकूच डेपो आसा नेवल आर्मामेंट डेपो तो आयडेंटिफाय आसा. पुणून आज खंय तरी हे सगळे कडेन ताजो रूल हो सगळे कडेन वापरतात. नोटिफायड केल्लो एकूच आसा पूण ताणें सगळ्या कडेन हाजो यूज केला. सो वेदर दे कॅन डू दीस. स्पीकर सर जे दाजी साळकारान सांगला ते फायल मागून घेवन ते AG कडेन आयजूच धाडून दिता. विजय सरदेसाय. आमचे मनादीक आमदार बाब दाजी साळकारान म्हणलें की सर्वसामान्य मनशाक हो सर्क्युलर एफेक्ट जाता म्हणून. बिकॉज जर हांव जाणा की सर्वसामान्याचे ताजे कर्तव्य जाता सर्वसामान्याचे ताणें उलोवप म्हणून. पूण सर्वसामान्याच्या नांवान एक तो प्रोजेक्ट येता 12,000 फ्लॅट which is going to take 4% of the power load, Mr. Sudhin Davlikar, of the whole state, where 18,000 people are going to stay. हे सर्वसामान्य न्ही मरे तुमच्या खातीर. तो आमकां ताजे खातीर हांवें जुवारी आग्रोवचें तुजे कडेन एडजॉर्नमेंट मोशन मागिल्लें माननीय स्पीकर. तुमी म्हणलें रुलींग दिता आनी आमी विसरले यू वेंट ऑन डुईंग बिजनेस. दीस इज एन इम्पॉर्टंट इशू. यू शूड डिस्कस इट. लिपतात कित्याक तें म्हाका कळना. आतां सर्वसामान्य म्हणून तो प्रोजेक्ट पास करया ते प्रोजेक्टाचेर बंद आहा आनी हांव ते सगळे पळयता आनी आय टेक यू टू कोर्ट. रिमेंबर ऑन दीस. तुमी सगळे एक जावन पास करून सगळे विकून काडया. स्पीकर सर माय गुड फ्रेंड विजय आनी ते विजय सरदेसायान विशय काडला पूण हो विशय आसा नोटिफिकेशन आनी संबंधीत. अरे बाबा तो प्रोविडंट ना. स्पीकर सर पॉइंटेड क्वेश्चन. प्रोविडंट म्हणटा तो प्रोजेक्ट तो हातून येना. हे इशून फनल झोनान येना. म्हाका सांग येता काय येना तो. सर स्पीकर सर हांगा कोणाक प्रोजेक्टाचेर आतां तो इन्फ्रास्ट्रक्चराचे जे बाब विजय उलयताले तो द प्रोसेस वील बी सेम फॉर एवरीबडी. सो तो विशय एकट्याक बायफिकेट करून ताका कुशीक दिवप आनी कोणाक तशें ना तेजेर मागीर विचार करया. सर सर्वसामान्य ते न्ही
सर्वसामान्य म्हणटा ते मतदार हे भायले येवन 12,000 लोक जे दाबोळी रावपाचे आहात ते सर्वसामान्य न्ही. स्पीकर सर, ते एक कोटींग 5 कोटींग फ्लॅट घेत ते सर्वसामान्य न्ही. 4% पॉवर लोड कंझ्युम करता ते सर्वसामान्य न्ही. स्पीकर सर, म्हाका दिसता एका प्रोजेक्टा खातीर सगळ्या जनतेक वेटेक धरप म्हाका दिसता दिस इज नॉट रायट. 100% एकूच प्रोजेक्ट बंद उडया. डिमांड कर की तो प्रोजेक्ट बंद उडय म्हणून सगळ्यांक सोडया. आय एग्री विथ दाजी सरकार, आय सपोर्ट हिम 100%. एक प्रोजेक्टा खातीर सगळ्यांक त्रासान घालचे न्ही. प्रोजेक्ट बंद उडया. विजय. प्रोजेक्ट बंद उडया आनी सगळ्यांक allow करूया. स्पीकर सर, विजयाक कन्फ्युजन करपाची संवय आहा. तो खंयचेय बाण खंयसरूय मारता. कित्याक? सुरू जालें काय? तेका मातशी संवय आहा तशी. आजी सरकार अनांतन उलयलो एक प्रोजेक्टा खातीर बारीक मनशाक त्रास घालचे न्ही म्हणून. हांव तेच म्हणटा. त्याचे म्हणल्या आपूण जो सर्वसामान्याचो प्रश्न मांडलेलो त्याचे मिनिस्टरान उत्तर दिवचें वो ताका दुसरेच कडेन व्हरता. तेणी आपूण सर्वसामान्याचो प्रश्न मांडला ताजेर उत्तर दिवचें. तर आमी विशय म्हणला तो एक आसा पूण हाजेर डिस्कशन दुसऱ्याच कडेन पावला. आतां सारको उलयलो. म्हाका दिसता की हाजेर पयलीं आमी डिस्कशन करया. तुम्ही ते रुलींग मातशें दिया. आमी तुमचे कडेन पांय पडटा. 50,000 कोटी इश्यू आहा. रेव्हेन्यू मिनिस्टरान सांगचें. पडतो लेजिस्लेटिव्ह अफेअर्स मिनिस्टर, टाउन प्लॅनिंग मिनिस्टर म्हणजे कितें उलयता कळना म्हाका. ते आहा ताका इंटरेस्ट. वॉट इज द इंटरेस्ट? स्पीकर सर, हो इश्यू डिस्कस जावचो म्हणून तुम्ही रुलींग दिया. जुवारी अॅग्रो केमिकलाचे 50 लाख स्क्वेअर मीटर भाऊसाहेब बांदोडकरांनी दिल्ले. ताजे रिअल इस्टेट स्कॅम चालू आहा. तो इश्यू डिस्कस जावपा जाय. रूल कोड करता स्पीकर कोण बंद करता? रूल कोण पार्टनर आहा? कोण खाला? हे सगळं भायर येतलें. त्याच सांगता स्पीकर सर ऑलरेडी कित्याक पडला तर पुढचं बोलतो कित्याक विचारता स्पीकर सर? ताका खबर ना. हो फक्त त्या लिनियर प्रोजेक्टान मी इंटरेस्ट असता म्हणून हे हातून आहा. सगळ्या म्हजो पॉइंट ऑफ ऑर्डर सरदेसाय, संकल्प आमोणकर आणि एल्टन डिकोस्टा दुसरे कॉलिंग अटेन्शन. Speaker sir, fear and anxiety in the minds of people about the floods due to heavy rainfall affecting many parts of Goa. Whether the State Disaster Management Authority lacks the capability of promptly dealing with such weather phenomena, and whether the government's lack of consideration of climate change while planning mega infrastructure projects is only worsening the situation. The steps the government will take as regards the same. Revenue Minister. Yes, sir. Sir, since its inception, the HDMA has taken several measures for responding to and mitigating disaster in the state of Goa. A comprehensive disaster management plan is in place for the state as well as the district levels. The State Disaster Management Authority, headed by the Honorable Chief Minister, reviewed the work required to be done by various line departments on 28/4/2022. Direction were issued to the collectors, Director of Municipal Administration, Director of Panchayats, Electricity Department, PWD and WRD to ensure timely completion of the pre-monsoon work, which including desilting of nalas, gutters, trimming of trees on roadsides, removal of dangerous buildings, and closing of roadside work. The collectors being the chairperson of the respective district disaster management authorities, have conveyed meeting with all the line department for the monsoon preparation and to do vulnerability assessment. Consequently, the Deputy Collector and SDM of concerned subdivisions had mapped the flood-prone areas and landslide areas. Further, they have also mapped the routes for evacuating people residing in low-lying areas. They have also prepared a list of relief materials and suppliers that have been identified along with self-help group in affected areas. Direction has been issued to Directors Civil Supplies to ensure that adequate stock of essential commodities is kept ready which can be utilized during emergency. So what else you want? Speaker sir, म्हणजे थोडे पॉइंटेड क्वेश्चन्स आहा. आन्सर सगळें वाचपाची गरज ना, आमकां पाविल्लें आहा. स्पीकर सर, इज टेकन एज रेड. आतां स्पीकर सर, फ्लड जाता तातूंत रेव्हेन्यू मिनिस्टराची चूक म्हणना हांव.
ओ सरकाराची चूक म्हणना पावस पडला पावस पडपाचो आहा म्हणून मॅट डिपार्टमेंटान सांगिल्लें ऑरेंज अलर्ट म्हणून सांगलें रेड अलर्ट म्हणून सांगलें पूण 2 दीस पयलीं सिच्युएशन अशें आशिल्लें की पेडण्या पार्ट्स ऑफ बार्देस पणजे बाणावले सांवजुये आर्याल हांगा कंप्लीट म्हळ्यार मॅसिव फ्लड्स जाल्ले पेडणेचे विलेजर्स चड करून मोपा परिसरांतले टीव्हीचेर हांवें पळयलां ते सांगतात की डिझास्टर मॅनेजमेंट ऑथॉरिटी 1 दीस लागली पावपाक टीव्हीचेर ते सांगतात बुडिल्ले थंय की 1 दिसान ते आयले म्हणून हें हांवें पळयलां म्हज्या दोळ्यान नाजाल्यार तुका हांव क्लिप हाडून दाखयतां स्पिकर सर नाला जे आहा ताजें डिसिल्टिंग जावचें पडटा म्हणून WRD काम करता म्युनिसिपालिटी पंचायतीन करूंक जाय म्हणून लॅक ऑफ मेंटेनन्स ऑफ nalas drains lack of regular desilting are a cause which are a reason these floods are caused. Major roads were blocked. PWD minister was shouting now for some other thing, but the foresight that is required from the PWD minister to see that these major roads are not blocked was missing. Speaker sir, heavy landslides जाल्यो PWD minister रावता थंय वेडना कुडचड्यारूय जाल्यो आनी अनमोल घाटाचेरूय जाल्यो म्हळ्यार कोणाकूच सोडलें ना पावसान कोण खंयचे पक्षान आहा कितलो पावर आहा तें बी कांय सोडूंक ना सगळ्यांक लागलें तें स्पिकर सर हें डिझास्टराचें कॉज कितें सायन्स अशी दाखयता की क्लायमेट चेंज आनी अनप्लॅन्ड डेव्हलपमेंट हो एक मुद्दो आनी हो सिरियसली घेवपाची गरज आहा हाजे खातीर एक एनवायरमेंट इम्पॅक्ट असेसमेंट म्हणटा ते प्रोजेक्टांची गरज आहा आतां एनवायरमेंट इम्पॅक्ट असेसमेंट करपा खातीर सरकारान हायवेचे एनवायरमेंट इम्पॅक्ट असेसमेंट अवॉयड करपा खातीर बायफर्केट केले पॅकेजीस म्हणून केल्यो आनी एनवायरमेंट इम्पॅक्ट असेसमेंट चुकयलें स्पिकर सर मोपा एनवायरमेंट इम्पॅक्ट असेसमेंट डॉक्युमेंट सांगता की लॅक्स ऑफ क्युबिक मिटर्स अ डे flowing through the village west of Pedne. No mitigation was planned. The report states that water falling on the paved area, I am quoting, I am reading what your report says. The water falling on the paved area and buildings will be routed to rainwater harvesting pits. Therefore, no flooding condition shall occur after construction of the proposed airport. And there will be no net effect on the downstream areas. वॉटर हार्वेस्टिंग पिटाचो कॉस्ट कितलो 15 लाख रुपया तूं पयशे एअरपोर्टाचेर मोडटा कितले तुवेंच म्हणलां आतां कितले मोडलेले स्पिकर सर येदें व्हडलें उदक वचपा खातीर वॉटर हार्वेस्टिंग येदेशें एक 15 लाखाचें पीठ इज द सोल्युशन विच इज बीन गिवन बाय द गव्हर्मेंट दीस इज बीन गिवन इन युअर एनवायरमेंट इम्पॅक्ट असेसमेंट स्पिकर सर हायड्रॉलॉजी स्टडी म्हणून करची पडटा वेस्टर्न बायपासा खातीर हांव आनी मुख्यमंत्री खूब झगडले गेले सेशनाक एंड ऑफ इट आमकां तुमी बायपास ऑन स्टिल्स दिलो आय एम ग्रेटफूल टू यू फॉर दॅट पुणून हायड्रॉलॉजी स्टडी जावंक जाय आशिल्ली हो म्हजो मुद्दो आशिल्लो तेन्ना आनी आतांय आहा आनी तो तुमी करूंक सोदनात स्पिकर सर एक पोस्ट ऑडिट नाजाल्यार क्युम्युलेटीव इम्पॅक्ट असेसमेंट म्हणटा तो एक कन्सेप्ट आहा तो आमचो सरकार कसोच पळयना भरता कंप्लीट करता मार्च पावस येतलो तेन्ना पळोवया म्हणटा उरिल्ले मुंबय आमचे गोंय जावपाचें आहा मुंबय मातसो पावस पडल्यार कितें जाता तें पळयात स्पिकर सर प्रश्न असो आहा की वेदर रिसोर्सीस आर युटिलायज्ड इफेक्टिवली अँड वेदर कॅपॅसिटी बिल्डिंग इज स्प्रेड अक्रॉस द स्टेट काय थोडेच जाग्यांनी हें जाता आनी दुसरे कडेन तें सारकें जायना हो प्रश्न आहा आनी प्रिपेरेडनेस जावपा खातीर गोवा स्टेट डिझास्टर मॅनेजमेंट प्लॅन म्हणून आसता हो लास्ट अपडेट केन्ना जाला 2014 8 वर्सां पयलीं गोवा स्टेट डिझास्टर मॅनेजमेंट प्लॅन म्हणून तो अपडेट जाला अपडेट आसा तुजे कडेन तो ना अपडेट केला टू द आय एम टॉकिंग ऑन फॅक्ट्स फुडें सांगता तुका हँडबूक ऑफ डिझास्टर मॅनेजमेंट म्हणून तुजे वेबसायटीचेर आहा तो लास्ट अपडेट जाला 2016 थर्ड नॉर्थ गोवा डिझास्टर मॅनेजमेंट प्लॅन म्हणून आहा तो लास्ट अपडेट जाला 2012 बाबूश मंजरात आमदार नाशिल्लो तेन्ना साऊथ गोवा डिझास्टर मॅनेजमेंट प्लॅन म्हणून जाला तो लास्ट अपडेट जाला 2018 सो आमी वर्सांची वर्सां न्हिदतात स्पिकर सर डिझास्टर मॅनेजमेंट डायरेक्टरी म्हणून आहा साऊथ गोवा डिस्ट्रिक्ट वेबसायट म्हणून तातूंत एकूच लँडलायन नंबर आहा
नॉर्थ गोवा वेबसायट म्हणटा एक PDF आहा. PDFान ऑफिशियलांची नांवां घाल्या, मल्टिपल कंट्रोल रूम्स दाखयल्यात, पूण ते कोण ना, खंयच ना. पीपल शूड नॉट बी मेड टू वेट इन अ लायन. तूं अंत्योदय तत्वाचें उलयता, लास्ट मॅन इन द क्यू, दीन दयाल उपाध्याय, हांगा क्यूआनूच दवरतात तुमी. तो लास्ट मनशा कडेन पावत ना, कित्याक मनीसूच ना थंय. स्पीकर सर, ड्रेन मॅपिंग म्हूण आहा, प्री मॉन्सून ड्रेन मेंटेनन्स मॉनिटरींग आनी पोस्ट रेनफॉल फ्लड ऑडिट रिपोर्ट म्हूण आसता, केन्नाच करूं ना. हें हांव सांगता तें तुमकां वायट दिसतलें, पूण हें आयकुचेंच पडटलें तुमकां, कित्याक दीस आर ऑल ऑब्जर्वेशन मेड आफ्टर स्टडी. स्पीकर सर, मॉक ड्रिल्स म्हणून करतात, जे जाग्यांनी फ्लड जावपाचें आहा थंय मॉक ड्रिल्स म्हणून करतात. खंयचीच मॉक ड्रिल, पोस्ट मॉक ड्रिल रिपोर्ट म्हणटा तो प्रिपेर जावंक ना, ओगीच वावर काडटात. मॉक ड्रिल्स म्हणून जेन्ना करतात तेन्ना पीपल विथ डिसेबिलिटीज तांकां सांगतात येवं नाकात म्हणून. स्पीकर सर, स्टेट एडमिनिस्ट्रेशन दर अशें जालें की कोण तरी गेलो, ताका हेलिकॉप्टर जाय, एअर सपोर्ट चीफ मिनिस्टर हेलिकॉप्टरान टुरिजमा खातीर हाडला. आतां डिजास्टर मॅनेजमेंटा खातीर बी विचार कर. स्पीकर सर, चीफ मिनिस्टरान एक विलेज डिजास्टर मॅनेजमेंट प्लॅन म्हणून अनावन्स केल्लो, पूण कसलोच खंयच्याच विलेजीक प्लॅन ना. तूं तुजे कॉन्स्टिट्युएन्सीन विलेज प्लॅन केलो जाल्यार नकळो, म्हज्या कॉन्स्टिट्युएन्सीन विलेज ना, पूण प्लॅन तुमचे कडेन ना. स्पीकर सर, इम्पॅक्ट असेसमेंट एक दुसऱ्या भशेन आहा, इकॉनॉमीक इम्पॅक्ट असेसमेंट आहा. आतां पणजे पयर बुडली, आतां पणजेचो GDP कितें आहा, पर डे पणजेचो GDP 10 कोटी रुपया आहा. पणजे बुडटकर 10 कोटी रुपया गोंयचे GSDPचेर इफेक्ट जाता पर डे, शटडावन जावन. म्हणटकर कितलो पयसो सरकार मोडटा पणजे फ्लड ना जावपा खातीर. हें दीस इज ऑल्सो इम्पॉर्टंट. स्पीकर सर, एक लॉस टू द इकॉनॉमी हें केन्नाच कॅल्कुलेट जायना. हें पणजेचें हांव मुद्दाम घालां, कित्याक रेव्हेन्यू मिनिस्टर पणजेचो आमदारूय बी म्हणून. स्पीकर सर, म्हाका आनी फुडें वचूंक नाका, पूण एक तुमकां सांगता की एक विलेज डिजास्टर मॅनेजमेंट कमिटी VDMC म्हणून तांची एक तुमचे कडेन एक रिक्वायरमेंट आहा, हो तुमचोच हांवें डावनलोड केल्लें आहा. हें तुमी कांय करूंक ना. लज दिसता सांगपाक की हें जेन्ना सगळें गोंय अर्द बुडलां तेन्ना तूं आमदार गरोवपाक भोंवता. हें कितें स्पीकर सर? आमदार आतां गरयतात तुमी अशे टायमार जेन्ना तांचे मतदार संघ बुडल्या, अर्द उदकान आहा, आनी तुमी गरोवपाक भोंवता. कितें स्पीकर सर, विजय भाशण बरें करता, सगळ्या जाणांक खबर आहा. अनप्लॅन आनी बाकीच्या सगळ्या विशयाचेर उलयता आसतना ताणें एक गजाल लक्षांत हाडून दिल्या की आमच्यो वेबसायट ज्यो आसा त्यो अपडेट करूं ना. हांव मान्य करता, वेबसायट अपडेट करूं ना. त्यांनी सांगल्या त्या प्रमाणे इट इज एन डिस्ट्रिक्ट डिजास्टर मॅनेजमेंट प्लॅन्स हाजी मिटींग, म्हणजे दोनूय स्टेट डिजास्टर मॅनेजमेंट प्लॅनाची मिटींग हांवें होल्ड केल्या, दोनूय डिस्ट्रिक्ट मॅनेजमेंट प्लॅनाच्यो मिटींगूय जाल्या. प्रत्येक तालुका लेवलाचेर तेचो सेपरेट नंबर आसा, प्रत्येक ताका ऑथॉरिटी आसा. इतके खरी गजाल आसा तेजी, वी हॅव नॉट अपडेटेड. फॉर दॅट हांव इन्स्ट्रक्शन दिता ती अपडेट कर म्हणून. नेक्स्ट त्यांनी ज्यो 2-3 गजाली सांगता, एकूच सांगूंक सोदता, हें वी आर इन द बिगिनींग ऑफ जुलाय, सो परतें हें जावपाची शक्यता आहा, आनी एक फ्लड येवपाची शक्यता आहा. कितें बेगीन स्पीकर सर, तांणी सांगल्या त्या गजालीचे सगळे नोट केले हांवें, आणि कन्सर्न ऑफिसरांक इन्स्ट्रक्शन दिवन अंडर रूल 16 rule of procedure for conduct of business, I move the motion of the duration of the sitting in the house 15 minutes. स्पीकर सर, खूप जाण उलोवपाचे उरले दिसता न्हू. 15 मिनटां दोन मिनटांनी उलोवन येन उलोवणी पयली तशें उलोवणी उलय. Speaker sir, in calling attention, I am also clubbed with the honorable member under Rule 60 of the Rules of Procedure of Conduct of Business. I hereby give notice of calling attention. Fear and anxiety in the minds of people about the flooding at Gudi Paroda village in Salsett Taluka due to increase of water level in River Kushavati. ह्या वर्सा पळय आमकां हिंग फ्लडिंग जालें, आनीक हे फ्लडिंग अशें जालें की पुर्तुगेजान बांदलो तो ब्रिज आनी तेजी रेलिंगां आफ्टर ऑलमोस्ट 65 इयर्सान फर्स्ट टायम गेला. म्हाका दिसता हो तर दुसरो ब्रिज आमगे आहलो जाल्यार तो ब्रिज व्हांवन वयता आहलो. सो हेच्या पयलीं जायत आमदार मिनिस्टर आनी उगडास करपाक शकता. आमगेलो आदलो स्वर्गेस्त मनोहर बाय आमगे CM येयल्लो, आनी थिंगा ताणें 6 म्हयन्या भितर ब्रिज बांदून दिता म्हणलो. आनी जेन्ना हांव गेल्लो तेन्ना सांगलां विदीन 6 months I will see that the bridge is built in आमगे पारोडा.
आतां असले दीस येयले की आमकां पयर आमगेलो एक जाणटो मनीस मेलो आनी तेगेले बॉडी व्हरपाक आमकां फ्रॉम केपें टू सालसेट ते मामलेदार सांगले तो म्हणपाक लागलो आमगेले केप्यां सालसेडा पडटा आनी सालसेडा सांगले म्हणपाक केप्यां पडटा. लास्टाक हांव मत पडलो आमगेलो ऑनरेबल मिनिस्टर सुभाष बाब मत पडो आनी तेगेली बाय बोट्स आनी बॉडी लिफ्ट करून मागीर तेगेली अंतीम संस्कार करपाक येयलो. असली दीस आमगेले केपें बारोडा लोकांक सोंसूं पडटा. गेले त्या वर्साक साको बांदलो तो सांग मरे रोखडो. सांगता येता सर येता तेजेर हांव. गेले त्या वर्साक आमगेल्या पारोडा इस्कलाचें वॉटर रेजान आख्खें कंपाऊंड वॉल मोंड पडला एंड इट इज विदीन अ सेटबॅक ऑफ ऑलमोस्ट 2 meters. लास्ट इयर आमगेलो फादरान प्रिंसिपलान बॉब माले 1 वर्स जालें आज पासून तो कंपाऊंड वॉल जाल्ला. हांवें आतां फायल केल्या ऑनरेबल PWD मिनिस्टराक खबर आसा ते फायलीचें बट आतां तेका गव्हर्मेंटा प्रोसेस आहा अंडर डिजास्टर मॅनेजमेंट आमी ती घायल्या बट म्हाका दिसना ती कितले तेंपान वयतलो. हांव पर्सनली PWD मिनिस्टरा मेळा उलयला त्या फायली बद्दल आनी समज तर आनी मातशें तरी देंवलें जाल्यार आख्खें स्कॉल इज इट इन डेंजर. So I want first thing assurance when that compound wall or that retaining wall of that school will be built, which is concerning the life of children studying in that school. Speaker sir, आता road winding जाता थिंगा आनी आमचे ऑनरेबल आमदारान बाब विजयन सांगले ते भाशेन अनप्लॅन्ड डेव्हलपमेंट रोड वायंडींग जाला आनी रोड वायंडींग जाला ते ऑलमोस्ट 4 टेंडर जाले तेजे स्टँडर्ड ऑफ क्वॉलिटी ऑफ कन्स्ट्रक्शनांत मागीर येता. आज जेन्ना इतली लँड फिलिंग जाला आतां सरकारान हेजेर केन्नाय विचार केला बाबा पारोडा इतले वर्सां म्हणटाय पारोडा बुडटा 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 आनी वेन पारोडा बुडटा आख्खे ते एरिया जाता लोकांक मार्गांव येवपाक मेळना कोण बोरना एमर्जन्सी जाली कांयच करूंक मेळना. सो सरकारान हेजेर कितें विचार केला एक स्कला जालें एक ब्रिजी जालें हें आतां तेमी काम केलां तें तर काम चल्ल्यार बाब युरी सांगतलो इट इज सब स्टँडर्ड 1 वर्सा भितर रेलिंग आख्खें उडोवन गेलें. आमगे पारोडा ब्रिजी रेलिंग उडपाक ऑलमोस्ट इट टूक 60-65 years. 1 वर्सा भितर रेलिंग उडोवन गेला. सो म्हाका हेजेर आन्सर जाय कितें आमी वॉट स्टेप्स वी आर टेकिंग एवरी टायम पारोडा बुडटा आमकां त्रास जाता म्हाकाय लागता युरी बाबाय लागता. सर स्पीकर सर आय वॉन्ट टू आस्क अ स्पेसिफीक थिंग वॉट इज द गव्हर्मेंट डुईंग ऑन दीस फ्लडिंग ऑफ केपें इन पारोडा. संकल्प आमोणकर संकल्प. स्पीकर सर, हें जें कॉलिंग अटेन्शन आशिल्लें I have also raised this, but it was not listed. Speaker sir, this is relating to the village of Paroda and Mukhyamantri was present there. On Elton Bab, we had rushed to the site when the bridge railing had collapsed. But Speaker sir, what is shocking is on the entry, I would like to raise the attention of the Honorable PWD Minister, Bab Nilesh Kabral. There are 4 tenders worth 20 crores rupees and the work quality and the work standard that has been done with this Speaker sir, te maga disa sogle collapse zala. Absolutely substandard work. 2016 Speaker sir, H houseant tumi reply dilya ki action would be taken. I believe je amche Vijayan sangla hydrogeology studies na पारोडा बुडटा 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 म्हूण 10 वर्सां जालीं 15 वर्सां जालीं पूण मुखेलमंत्री आदले आमचे लेट श्री मनोहर पर्रीकर had come there and ते दिसाक आमकां आमगेले जे विलेजर आहले they questioned honorable MLA and me and they suggested की आमी असेंब्लीन मांडचें की we should tell the government that the tourism department in connivance with the PWD ministry and the water resources department should declare Goa's roadways into waterways because there is a total collapse because sir total collapse आणि जेन्ना मुखेलमंत्री आयिल्लो पर्वताक व्हडलो क्रॅक जालो he proactively acted and suggested but speaker sir there is substandard work done in the PWD department speaker sir I would like to tell the honorable PWD minister worth 20 crores a tender काडे आणि सायडी सगळी रेलिंग गेली एक पावसान हे जे 50-60 वर्सां जे आहले तेजे सायडी रेलिंग गेला पूण हे कोसळोन जालो उजो सो speaker sir I would like the honorable chief minister and an assurance that he would look into this
and give us an assurance that Speaker sir, जे हे बुट्टा हेजे कितें स्टडी करून मुखायल बरें कितें जावचें म्हूण. Fear and anxiety in the minds of the people of Murmogaon due to heavy rainfall. Speaker sir, पावस स्टार्ट जावचे पयलीं आमचे मिनिस्टर ऑफ रेव्हेन्यू डिपार्टमेंटासून आमचे डेप्युटी कलेक्टरा कडसून लोक येयलेले स्पेशली फॉर इन्स्पेक्शन. जी डेंजरस झाडां आसा जी पावसान पडोंक शकता आनी तेज्या लागून लोकांचे लायफाक धोको आसा, घरां मोडोंक शकता म्हणून. आनी अशी आख्खे सर्वे जाले तेंच्या डिपार्टमेंटासून. म्हाका स्वता फोन येयलेलो, आमी स्वता वचून सर्वे केली आनी सगळीं तांकां झाडां दाखयली खंयची खंयची डेंजरस स्पॉट आसा. आमच्या मुर्मगांव कॉन्स्टिट्युन्सीन अरावंड 12 झाडां आसलेली जी डेंजरस आसा. दूख लागता. इन्स्पेक्शन जालें, तलाटी येयलो, तेंच्यांनी रिपोर्ट केलो, मामलेदार येयलो, तेंचे रेव्हेन्यू डिपार्टमेंटासून मनीस येयले, सगळे जाण येयले, रिपोर्ट घेवन गेले. आयज पर्यंत तेजेर कांयच केल्लेलें ना. येदो व्हडलो पावस येयलो, ती थोडी झाडां आसा ती पडोन सुद्दां गेली. आयज तेजे लॉस आमच्या लोकांक, मुर्मगांवच्या लोकांक जाल्लेले आसा. आजुनूय हांव मागता मिनिस्टरा कडेन कितें अशी खुबशीं झाडां आसा डेंजरस ही मुर्मगांव कॉन्स्टिट्युन्सी ती केन्ना पडोन लोकांच्या जिवाक धोको आसा, घर मोडूंक शकता लोकांचे. अशी झाडां आसा ती मागीर व्हडली व्हडली वडाची झाडां जावं, पिंपळाची झाडां जावं, या आमची माडाची झाडां जावं, अशी डेंजरस आसा जी ऑलरेडी आयडेंटिफाय जाता. हांव स्पिकर सर मागता की आमच्या मिनिस्टरान तेजेर बेगीनच्या बेगीन एक्ट जावन इन्स्ट्रक्शन दिवन जी आयडेंटिफाय केल्ली आसा, जी इन्स्पेक्शन जाल्लेलो आसा, ताचो रिपोर्ट तेंच्यांनी धाडलेलो आसा, तेजेर एक्शन जावन बेगीनच्या बेगीन ही झाडां कट करून घेवची. दिगंबर कामत. आज हावसा मुखार जे कॉलिंग एटेन्शन आसा ताजेर 2 शब्द उलोवपाक हांव रिप्लाया भितर एक क्लियर म्हटलां की देर हॅव बीन मेनी केसीस ऑफ ट्री फॉल and concerned officials have reported immediately to the incident site and cleared the trees. आता झाडां पडचे पयलीं मारप डेंजरस आसा, हाजेर केन्नाच एक्शन जायना. म्हाका दिसता रेव्हेन्यू मिनिस्टरान डायरेक्शन दिवपाक जाय. आयडेंटिफाय करून दिली. आतां मडगांव म्युनिसिपल एरिया भितर झाडां आयडेंटिफाय करता, डेप्टी कलेक्टर मनशां धाडटा, सगळीं झाडां सर्वे करता आनी आमी ताका म्हणटा कितें मुळा सकट मारनाका, मुळा सकट मारपाक फॉर्मेलिटी आसा, ट्रीम करा. ट्रीम करपाक ते मागीर म्युनिसिपालिटीक बरयतात आनी तातूंत तें उरता, टेंडर काड, हें काड, तें काड. हाजेर इमिजिएट कितें तरी डिसिजन ना जाल्यार डेप्टी कलेक्टराक पावर दिवन ताका रिस्पॉन्सिबल धरपाचो, अशें कितें तरी मेकानिजम जावपाक जाय. जाल्यार मॅक्झिमम केसीस झाडां पडटात आनी पडटगीर फायर ब्रिगेड कितें म्हणटा, झाड उबें आसा तो पर्यंत आमी मारना, झाड पडटगीर आमी मारतात. उबें आसा जाल्यार कोणें मारप तें, ट्रीम कोणें करप. दुसरी गजाल, तुम्ही आता नॅचरल कॅलामिटी, डिझास्टर मॅनेजमेंट, तुम्ही घरां मोडटात, कितलीशीं घरां झाडां पडून घरां मोडल्या, तांकां तुम्ही पैसे कितले येता स्पिकर सर? तांकां पैसे कितले येता? तुज्या कॉन्स्टिट्युएन्सीक काणकोणा एक प्रश्न आसतलो, झोपडी मोडली, घर मोडलें, 3000 4000 पैसे दितात. आमी ह्या हावसांत डिबेट केल्या एकदां. आमी म्हटलां की एसेसमेंट करचो घराचो, घराचो वालोर जाल्यार 50,000, 3000 कित्याक ते? आनी ताणें कित्याक घेवप ते 3000? ते घेयत ना, वचत सुद्दां ना पळोवपाक. तुम्ही असेसमेंट करात, तांकां कितें तरी दिया, रिजनेबल न्ही. गरीब म्हणजे तुम्ही जर सामान्य मनशाचो हें म्हणटात जाल्यार ते कितें तरी तांकां एक मेकानिजम, ते केन्नाचे पयलींचे रेट आसा, रेव्हेन्यू मिनिस्टरान लक्ष घाल, पयलींचे रेट आहा ते केन्ना तरी त्या वचून रिवायजूच करूना. आमी असेंब्लीक गेल्ले पैकी सांगले तुम्ही रिवायज करा रे, डिपेंडींग अपॉन द कॉस्ट ऑफ द हावस, क्वॉलिटी पळया घराची कसली. अरे सामान्य मनशाक बाबड्या घर मोडलें झाड पडून किंवा उदक वचून माती पडली, माती पडून सगळें मोड, मातयेची थोडी घरां आसा ती, तांकां पैसे 3000 कितें येता स्पिकर सर, 4000 कितें येता? इन्क्रीज केलें ना दिसता. Still they are not, they are still going with the same thing. I think you should, I remember she had told in the, we had raised it in the assembly also. पण तुमगे ते वचून आतां ते आनी वर्सां जालीं, पण मातशें रिव्यू कर न्ही, you review the decision. We will try to enhance the amount. Yeah, basically as far as the house damages and all are concerned. आनी ह्या झाडाचें मातशें तूं डायरेक्शन दी. आमी डायरेक्शन दिलेलें आहा डेप्युटी कलेक्टरांक सगळें. इवन सीएम गेले फावटी मिटींग आमी केलेली तेन्ना डायरेक्शन क्लियरली दिलेलें आहा सगळें डेप्युटी कलेक्टरांक की एनी ट्रीज बेसिकली वीच आर बेसिकली इन डेंजरस पोजिशन टू बेसिकली टू सी दॅट दे आर कट ऑर ट्रीम वॉट एवर इज टू बी डन नेसेसरी. तांकां न्ही
No, since you have raised this issue, I will inquire with the deputy collector and I will send him back again to you. And just get back to me if there is any problem. तांचे कडेन बेजीक प्रॉब्लेम, तांचे कडेन पयशे नासता. दे डोंट हॅव मनी टू स्पेंड फॉर ट्री कटिंग. ते कितें करतात, ते काडटा आनी म्युन्सिपालिटीक बरयतात की हे लिस्ट ऑफ ट्रीज यू गेट इट कट म्हणून. Through disaster management, disaster management, we have got the funds because we are giving the funds to the local bodies basically to buy even to buy all those cutters and all for them, because I know many of the municipalities, even Penji municipalities, were facing the same problem. Place it with the deputy collector and arrange some professionals to cut the trees. म्युन्सिपालिटी टेंडर काढपा होता, टेंडर काढून बी जाता म्हटलं झाडं मोडून गेली. Time लागतात. During this disaster, this is the best time actually to have it done. Actually, please look into this. Pass it on to the panchayats, because it passes on to the panchayat needs to take a body meeting and then it goes to the BDO. So immediate deputy collector should nominate We will see that a service provider. We will see that at Talatis and the Bamlaras basically inspect all the sites, and we see that a deputy collector is basically entrusted to get these people on board as far as the tree cutting. I am on record with the department. I had suggested 17 trees in Benaulim constituency to be cut in the month of April and May, out of which 3 has already been fall. They fell down. To be cut means completely chopped or to be completely chopped, because it was part of pre-disaster management plan. So in order to avoid a disaster, these 17 trees were proposed to be cut, but it did not happen. And out of that, 3 fell down, which caused major damage. Let me just check on that. Because minister सांगपाक सोदता. And I can't speak, the world is speaking, what is happening? Speaker sir, I'm not going to repeat most of what has been mentioned by my colleagues. A few points I would like to draw the attention of the Honorable PWD Minister, the Revenue Minister, and the Honorable Chief Minister. Villages in my constituency have parts which were literally submerged underwater. I have to give credit also to the various government agencies that came to the site. They were prompt, but I think, as one of my colleagues mentioned, we should have got up before this issue of flooding affected us. It is sad to say that it was only after the floods that the various agencies got up, attended to the problems. But had we to be alert prior to that, I think suffering of the people would not have occurred. For example, in the village of Verna, the storm drains were choked. Had PWD to be a little more proactive, I think they could have got up and ensured that those cross drains were cleared. Main reason for the cross drains to be choked, according to me, is the work that has been the western bypass that is under construction in those areas. So that loose earth has got stuck in there. The drains have got a lot of vegetation which over the years has grown in these canals, thus obstructing the free flow of water. Irrigation department should have cleared these storm drains. Going further, I would also like to give credit to the people of these villages. The disaster management authorities suggested that they should be shifted to a place that was supposed to have been arranged. But hats off to the neighbors. जे सभागृहात बसून घेत वेळ सोंपलेलो आसा की सभागृहाचें कामकाज 2:30 पर्यंत स्थगित करता. But let me finish in 2 minutes. Main points I didn't cover.
for him. But what's the way ahead for him essentially from here? See, it was all expected. There were really no surprises. Around Friday, Saturday, when even the Supreme Court refused to intervene, it was well known that today in the morning at 9 o'clock, Madras High Court will say go ahead with the General Council meeting. It was only the General Council meeting. And as OPS and everybody else knows, EP Palaniswamy, EPS, the former Chief Minister of Tamil Nadu, had an overwhelming majority in the 2,445 member General Council. So this is no surprise. It's also no surprise that there was a clash. It's also no surprise that OPS is now sitting in AIADMK headquarters. All this may not be according to script, but it was all expected that this is what will happen. Now, the alternatives and the route which will probably be taken by OPS. He will go to court. He will say the meeting did not properly call him, the meeting membership was all false, and it will go on to court. Then the next step will be who will get the symbol.